बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या सवेत आम्ही जोडलेलो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. म्हज्या मोगाचेनो कालच्या दिसा सांजेर टीव्हीचेर हांवें आयकल्ली एक संगत आणि पळयल्लें एक दृश्य म्हणजे ते एक भिरांत उपजाली. ह्या संवसारांत ग्रॅज्युएशन केल्ली एकली आवय आपल्या 4 महिन्याच्या नेणट्या बाळशाक ताची गोमटी खात्रून जीवशी मारता. उत्तर भारतांत जाल्लें घडीत कालच्या दिसा 4 महिन्याचें बाळशें चेडू बाळशें म्हणून खुद्द आवयन त्या भुरग्याची गोमटी खात्रून ताका जीवशी मारून एका डब्यांत घालून तिच्या रुमान दवरलें. असं जायती खराळ दारूण काळजाची जायती घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरूंक शकता. तुम्ही ऐकल्यांत पळयल्यांत मात्र न्ही तुमकांय कळीत आसा. ह्या संवसारांत दया माया काकळूत म्हणले मनशात येना. तुकाय तुझ्या पदकाच्या बॉक्साने मनीस दिवंक शकना. पूण हा संतोषाची आनी एक बरी खबर हांव तुमकां दिता. तुझे मुझे पाताक पुसून काडचो एकलो आसा, धुवन काडचो एकलो आसा, तुझ्या म्हज्या पातकाच्या बॉक्साने जोड दिवचो एकलो आसा. तो जावन एकलोच जेजू. 2 वर्सां पयलें टीव्हीचेर एका रेती तुमच्या पाद्र्या पानस म्हजे विशयान म्हणली उतरां. तक्षण टीव्हीचेर आयकून म्हाका फोन करून सांगलें, फादर तुमी पळयतात गी, आयकतात गी, तुमचे सांगत आसलो तो कितें म्हणटा पळया तुमच्या विशयांत. तुमकां पाप साहेबान बक्षूंक ना खंय, तुमकां पाप साहेबान बक्षूंक ना खंय. हांवें सांगलें हांव जाणा पाप साहेबांनी बक्षू ना, बी साहेबांनी बक्षू ना, आनी कोण पळय सांगता ताणें बक्षू ना. तांच्या बक्षांची म्हाका गरज ना. पूण म्हाका कोणें बक्षिला, कोणें म्हाका धुला, कोणें म्हाका नितळ केला, कोणें म्हाका पवित्र केला, कोणें म्हाका उंच बारला, आपल्या हातान घेतला म्हणल्यार हांव जाणा. देखून तांच्या बॉक्साने न्ही हांवें जोडचें, देवा लागचें बॉक्साने पयलें हांवें जोडीचें. देवान तुका बक्षिला तर देवा म्हणी व्हरतो दुसरो कोणी आसा गी, आसूंक साद आसा गी. देखून भाव भयणींनो ताणें बक्षूंक ना हाणें बक्षूं ना म्हणून तूं खर कोण बसनाका. देवान तुका बक्षून ताजो म्हणून स्वीकार केला तर संतोष पाव. आणि त्या संतोषान तूं मात्र न्ही आज देवाचे उतार सांगतलें सर्गींच्या राजांत देवदूती संतोष पावतले. देवान तुका म्हाका आमकां बक्षिला म्हणलें सत तुज्या मुखार आसतना तुका मात्र संतोष न्ही, देवा तें परतल्ल्या तुवें जोडलेलो तो संतोष सर्गींचे देवदूती वांटून घेतले. देखून आज जायतीं जाणां तो बक्षिना, हो बक्षिना, तो उलयना, हो उलयना, तांकां सैतानाच्या बांदपासांत सोडा. पूण तुमी देवाच्या हातांत पडा, सुटका जोडा. आमी गायता न्ही, पातकां थावन सुटका दिवंक संवसाराक आयलोलो, स्वर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. पातकां थावन सुटका दिवंक संवसाराक आयलोलो, स्वर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. हालेलुया, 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 हालेलुया. देखून ह्या घडये भाव भयणीनो वेचीक पुता बरी आमी म्हणूंक जाय, बाबा तुजे विरोध आनी देवा विरोध हांवें पाताक केलें, तुजो पूत म्हणून सांगूंक हांव फावो न्ही. पूण बापाय तें लेखिना, पाटी आयल्या पुताक आरोवन धरता, पोटलून धरता. त्याच भाशेन सगळींचो बापी हांव आनी तूं ताचे अशें पाटी येता तर
तुका आणि म्हाका आमकां तो पोटलोन धरता आरोन धरता तुझ्या पातकाचे लेख तुझ्याकडे विचारिना पूण तू फाटी आयला म्हणलो तो संतोष आपल्या देवदूतां समेत तो वांटून घेता देखून भाव बहिणीनो सर आमची पातकां आमी सक्कट पातकी कोणाकच सुका सोडी नासतना कोणेच म्हणूंक जायना हांव नितीवंत म्हणून कित्याक मागीर तुमकां देवाचें उतर आयकतना कळटलें हांगा असलें मी जण एकली हर एकली पातकी व्हड ल्हान पूण सगळीं पातकी म्हणलें वळखून घेवया देवा विरोधी पातकां केल्यात आमच्या भावा बहिणी विरोधी आमी पातकां गेल्यान ती स्वीकार कर म्हणया हांव पातखी सत पुजदरा देवाक आनी तुमकां बाबा बहिणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मोणाक चिसून तोंडाक उसारून वायट हालरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच आमकां मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बहिणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पदवेदार देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां मुक्षण आमकां ससनाच्या जिविता पावो सोम्या काकूत सोम्या मोगळा बापा जो सोतून दायाळ आणि काकुळतीन भरलेलो तर आम्ही तुझ्या भुरग्यांनी तुझ्या बरी दायाळ आणि मोवाळ्यान भरूंक आणि आमची पातकां वळखून तुझे तावन ती काकळूच जोडूंक आणि ती काकळूच हेरांसमोर वांटून घेवंक तूं आमकां फावो कर जितले आमी तुझ्या दयान आणि काकुळतेन भरता तितले तूं आमची दया करताय आणि काकळू दाखयताय ज्या मापान आमी हेरां बक्षिता त्याच मापान तूं आमकां बक्षिताय म्हणल्यार सत मानून घेवन हेरां थंय आमी कलतीन जावंक आनी दया काकळू दाखोवंक तूं आमचे थंय येवन बिडार कर हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नांवें पयलें वचप निर्गमन पुस्तकांतले अध्याय 30 आणि 2 ओळ 7 आणि 14 पर्यंत
तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, आतांच सकला देव, कित्याक तुवें इजिप्तांतली भायर काडली परजा पातकान पडल्या आनी तिणें म्हजो तिरस्कार केला. हांवें तांकां दाखयल्ली वाट तांणी तुर्तान सांडल्या. पेटल्ल्या भांगाराचें वासरू करून तांणी ताची स्तुती केल्या आनी ताका बली भेटयल्या. तांणी म्हळां, हो तुजो देव. ये इस्रायेला, तुका इजिप्तांतलो भायर काडिल्लो तो. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, ही परजा कितल्या दारूण काळजाची म्हूण हांवें पळयलां. म्हाका म्हजे इतल्याक सोडू. म्हजो क्रोध तांचेर पेटतलो आनी तांकां ग्रास येतलो. पूण तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. मोइजेन सर्वेस्परा आपल्या देवा लागीं प्रार्थून म्हळें, सर्वेस्परा, तुजे व्हड सक्तीन आनी बळवंत हातान तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ले त्या परजेचेर तुजो क्रोध कित्याक पेटोसो करताय? दोंगरा वयर तांचो संहार करचे खातीर आनी तांकां पृथ्वी काडून तांचें निसंतान करचे खातीर ताणें तांकां फसोवन भायर हाडलीं. अशें इजिप्तकारांनी सांगूंक तुवें तांकां कित्याक सोडचें? तुज्या सेवकांचो, अब्रामाचो, इसाकाचो आनी जाकोबाचो उगडास दवर. तुवें तुज्याच नांवान सबूत घेवन तांकां बसयल्लें. आकाशाच्या नखेत्रां बरी हांव तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें बसयल्लो हो सगळो देश तुमच्या संततीक हांव दितलो आनी सदांकाल तो तांचें दायज जातलो. देखून सर्वेस्परान आपलें मन बदलिलें आनी आपल्या लोकांचेर ताणें धाडूंक येवजिल्ली ती क्यास्त धाडली ना. देवाचें उतार हें. देवाचे वडपकार. उतार दिता नवे जिवी उतरांत आसा सदांनी. उतार जावन आसा दैवीक सकाळ. उतार करता जिवी तुजी. उतार देवाचे, उतार बापाचे, उतार सर्गीचे, उतार सासणाचे. उतार देवाचे, उतार बापाचे, उतार सर्गीचे, उतार सासणाचे. साम पावलान तिमोथीकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वचप. आवस्वर 1:12-17. हे काम करूंक म्हाका बळ दिल्ल्या आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक हांव दिन वाचतां. ताणें म्हाका विश्वासी म्हूण लेखून ताजो सेवक नेमलेल्याक हांव ताका अर्गां दितां. आदी हांवें ताजी निंदा उलोवन ताका दोगदोन अपमान केल्लो. बावार्थेविने आसून नेनारपणान हांवें तशें केल्लें देखून ताणें म्हजे वयर काकूट दाखयली. जेजू क्रिस्त थंय आसल्या बावार्थ आनी मोगा बराबर आमच्या सुम्याची कृपा म्हजे थंय दराळ मापान वतली. दुबाव नासता सर्वांनी मानून घेवचे सत ये. पातक्यांक सोडून दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो आनी पातक्यां भितरलो पयलो पातकी हांवूच. पूण म्हाका काकूट लाबोवंक कारण इतलेंच. जेजू क्रिस्ताक म्हजे थंय आपणाची विशेष सोंसणीकाय दाखोवचो पयलो संदर्भ मेळच्या पासत आनी ताजेर विश्वास दवरून ससनाचें जिवीत जोडतेल्या सर्वांक हांव एक देख जावचें पासत. ससनाच्या रायाक अमर, अदृश्य आनी एकल्याच देवाक जावं मान आनी महिमा सदां सर्वता. आमेन. देवाचे उतार हें. देवाचे वडपकार. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ता राया. जय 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 पवित्रज्ञ. सोम्या तुझा सर्गी बापासो
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सौम्या लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 15 ओळ 1 तावन 32 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 15 verses 1 to 32. पहिले सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याची वपार. आता साबार सुंखागार आणि पातकी जेजूची शिकवण ऐकूंक ताचे सशी वेतले. हे पळोवन फरिजेव आनी शास्त्री आपणा इतल्याक अशें पुरपुरोंक लागले. हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांच्या सांगता जेवकी जेवता. या संदर्भात जेजून तांकां ही ओपार सांगली. तुमचे मध्ये कोण तो आपणाक असलेल्या 100 बोकऱ्यांतलो एक सुकोन वसात जाल्यार बाकीचे 99 अरण्यांत सोडून सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याक तो मेळासर सोदून वसासो ना. तो मेळता संतोषान ताका आपल्या खांद्यार घालून तो घरा हाडटा. आपल्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा म्हजे सांगता संतोष पावा कित्याक म्हजो सुकोन गेल्लो बोकरो म्हाका मेळ्ळो. हांव तुमकां सांगता पश्चातापाची गरज नातल्या 99 नितिवंतां प्रास पश्चाताप बघून जिनी बदलतल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. दुसरी वपार भायर पडुल्ले नाणे. तशेंच कोण ती स्त्री आपणा लागीं असलेल्या 10 नाण्यांतले एक भायर पडत जाल्यार दिवो पेटोवन घराक सारोन मारन ते मेळासर 17 सोदिना जायत. ते मेळतस आपल्या इश्टिण्यांक आनी शेजारणींक आपोवन ती म्हणटा म्हजे सांगता संतोष पावा कित्याक भायर पडिल्ले नाणे म्हाका मेळ्ळा. तशेंच हांव तुमकां सांगता पाताक रडोवन जिनी बदलतल्या एका पातक्या विशयांत सर्गी देवाचे दूत संतोष पावतले. तिसरी ओपार वेचीक पुताची. उपरांत तो सांगी लागलो एकल्या मनशाक 2 पूत आसले. तांचे मदले धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हळें बाबा म्हज्या वांट्याक येवसो आस्तेचो हिस्सो म्हाका दी. आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली. 6 दीस गेल्या नंतर धाकट्या पुतान आपलें आस्त बदीक पुरा विकलें आनी मेळ्ळलो धुडू घेवन तो पयशिल्ल्या गांवाक भायसन गेलो. उपरांत थंय मस्तेन जेवन ताणें दुडू पुरा विबाड केलो. ताचे लागीं आसलें सगळें होगडावन काबार जातस त्या गांवांत एक कठीण दुखळ पडलो. तो आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेन सांपडलो. देखून वचून त्या गांवच्या एकल्या भाटकारागेर तो कामाक रावलो. ताणें ताका आपल्या शेताभाटांत दुकरांक सरोंक धाडलो. दुकरांनी कांवच्यो सांगोपणी खावन आपलें पोट भरता म्हणून ताणें चिंतलें. तरी पूण कोणीय ताका खाय दिलें ना. शेखी ताका भूद आयली. शेखी ताका भूद आयली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवण आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरता. हांव आतांच उठोन म्हज्या बापाय सशी येता आनी म्हणटा बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हणून लेख. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सशी फाटीं भायर सरलो. पूत घरांत पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. ताचें काळी सुरसुरलें. धांवून वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. तो वेळ पुतान म्हळें बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्हय. पूण बापाय आपल्या साकरांक आपोवन सांगी लागलो वेगी वसा आनी आसलेल्यांतलो उत्तीम दोगलो हाण ताका नेसया. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक मोछे घाला. सरबेसो एक पाटको हाण मारा. आमी खावन जेवन गम्मत करया. कित्याक हो म्हजो पोतो मरण पावलो तो आतां जिवान जाला. सुकोन गेल्लो तो आतां पाठी मेळ्ळा. अशें पेस्ताचो धाबाजो सुरू जालो. हेणे ताचो व्हडलो पोतो
शेतांत आसलो तो पाटी येवन घरा सरशी पावतना नास आनी संगीत ताच्या खानांत पडलें. साकरा मदल्या एकल्याक आपूण कितें गजाल ही म्हणून ताणें विचारलें. साकरान ताका जाप दिली, तुजो भाव आयला. तो शेबित्त पाटी आयिल्ले खातीर तुज्या बापायन एक पुटपुडीत पाटको मारला. हें आयकत आसता तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वसना जालो. तवळ ताचो बापयस भायर येवन ताका बोळावंक लागलो. पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हळें, बाबा पळय, इतलीं वर्सां एका गुलामा बरी तुजे खातीर हांव घडलो. एकच एक पावटी तुजें उतार हांवें मोडोवंक ना. तरी म्हज्या इश्टा सांगात गम्मत मारूंक आजून धर म्हणून एक बोकडेचें पील सयत तुवें म्हाका दिल्लें ना. पूण हो तुजो पूत तुजी सगळी आस्त कालवान तांचेर विबाड केल्लो. तो पाठी आयलो म्हणून तुवें ताचे खातीर पुश्टी फाटखो मारयलाय. पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता तूं सदांच म्हजे सांगत आसाय. पुता तूं सदांच म्हजे सांगत आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पूण तुजो भाव मरण पावल्लो, तो आतां परत्यान जिवंत जाला. पूण तुजो भाव मरण पावल्लो, तो आतां परत्यान जिवंत जाला. तो सुकोन गेल्लो, तो परत्यान मेळ्ळा. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, 2 दिसां पयलीं एक भयण हांगा केन्नाय सोनवारच्या मागण्या घेवची भयण म्हाका फोन कर म्हणटा. फादर 2 म्हयने जाले गांवाक येवन पाटींग गेल्ल्या घोवान आजून पर्यंत म्हाका फोन केल्लो ना. तो खंय आसा कितें म्हणलें म्हाका कळना. कितें करचें? हांवें सांगलें, ह्या सोनवाराच्या रितीरेक तूं ये. ह्या सोनवाराच्या रितीरेक तूं ये. ताज्या खातीर हांव आनी तूं आमी सकळ सांगता म्हणून मागया. आनी ह्या सोनवारच्या रितीरे उपरांत हांगा मागण्याक आयल्या उपरांत तो खंडीत जावन तुका फोन करतलो. जेजू ताका तुज्या थंय पाटी हाडटलो म्हणलो भरोसो त्या भयणीक हांवें दिला. प्रेज द लॉर्ड. तूं ताका पाटी हाडटलोय न्ही, हाडटलें न्ही, या हांव ताका पाटी हाडटलो न्ही. तूं आनी हांव हांगासर जेजूच्या पांया तळा आयल्यार जेजू ताका पाटी हाडटलो. आनी तो खंय आसा म्हणलें, तुका खंडीत कळटलें, तो तुका फोन करून तुजे कडेन उलयतलो म्हणलो भरोसो त्या भयणीक हांवें दिला. सुकोन गेल्ल्यांक पाटी हाडचो एकलोच आसा. फादर जेरीन ताका फोन करिनाकात, तो हाडूंक शकना. तुका या म्हाका या तुमच्या कुटुंबात कोणी सुकोन गेला, या तुका तुजो घोव सुकोन गेला, या तुका तुजी बायल सुकोन गेल्या, या तुका तुजी भुरगीं सुकोन गेल्यात, हांचे तांचे पांय धरनाकात भावा भयणीनो. तांकां पाटी हाडचो एकलो आसा. पळय हांव थी शेळी तुका सुकोन गेली, तुजे थंय व्हड म्हाका पयसरूंक सोडनात. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां एक दाखलो दिल्लो. शुक्राच्या मागण्या वेळार ही भयण मागता, जेजू म्हजी भुरगीं पयस सरल्यांत, म्हजे तावन न्ही तुजे तावन, तुजे तावन ती पयस सरल्यांत देखून ती म्हजे तावनी पयस सरल्यांत. हांव मागण्या घेवचें तांकां पसंद ना, हांवें रितीरेक वचचें तांकां पसंद ना, हांवें देवाचें उतर धांवक वचोन आयकुचें तांकां पसंद ना. ती म्हजे तावनी पयस गेल्यांत, पूण म्हजे वनी सर तुजे तावन ती पयस गेल्यांत जेजू. देखून त्या भयणीन मागलें, जेजू तांकां पयलें तुजे सरची पाटी हाड. ती तुजे सरची पाटी आयल्यार खंडीत हांव तुजे सरशी आसा न्ही, आमी तुज्या पांया तळा सांगाता मेळोंक शकता. ती तुजे सरची पयलें पाटी येवन दित आनी उपरांत ती म्हजे सरशी खंडीत पाटी येतली. कित्याक हांव तुज्या पांया तळा आसतना ती तुज्या पांया तळा आयिल्ल्या वेळार आमी सांगाता मेळता ना. पळया त्या भयणीचें गलतें मागणें. सभा तेंपा पयलीं हांगासर एक मुंबयतावन भयण आयिल्ली, उशा दुधाले म्हणली. बदलापूर तावन ती आयिल्ली.
तिची धू खंय आसा कितें आसा म्हण ती नेना. मात्र तिच्या गोवात हांव तिका तिच्या दुवेक एड्स आयिल्ली. एड्स आयिल्ल्या आपल्या कुटुंबा फाटी येवंक ती लजेली. आपल्या सैरादेरांक मेळोवंक ती लजेली. देखून खबर नासतना ती गेली घर सोडून. खंय आसा म्हणून कोणूच नेना. आणि ही बहीण उशा दुदाले आण भावार्थी एक अक्रिस्तांव बहीण. तिका कोणे सांगले तुजीच्या पांयातळा वस आणि माग तुझ्या दुवे खातीर. ती गेली ताबोर आश्रमाक. थंय वचून जेजू कडेन इतलें सांगलें, जेजू तूं म्हज्या दुवेक या तुज्या पांयातळा फाटी हाड. जर तर तूं म्हज्या दुवेक तूं फाटी हाडी नाय हांव ह्या संवसारांत रावना उराना. तुम्ही जनांगी मागोवन गेली. दुसऱ्या फावटी परतून येताना जेजूच्या पांयातळा थंयच ताबोर आश्रमांतच तिची धूव आयिल्ली. त्याच जेजूच्या पांयातळा आपल्या दुवेक ती भेटता. सभार तेमतोन सोदलेल्या दुवेक जेजू तिका हाण दिता. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमी गायता जेजू बऱ्या गवळ्या जेजू स्वादीक बोळ्या सर्गी ताव तूं देवलोय सोदून. कालच्या दिसा या भावान फ्रांसिसान तो हांगा आसा देवाक अर्गां दिली. ताच्या पयलीं हांगा ती सोनवाराच्या रेत्रेक आयिल्ली. पाटी मेळताना तांच्या पुतांतल्यान तुमकां फोन आयलो. त्या पुताचें क्रेडीट कार्ड कोणी हॅक केला म्हणून. आणि हॅक केल्यार त्या क्रेडीट कार्डात कितले पयशे आसात पुरे काडूंक शकतात. देखून या भावान फ्रांसिसान आनी ताच्या पुतीन मोनिकान कितें केलें, पयलें जाल्यार ती भायर पडिल्लें सोदून हाडटल्या आंतोनीक ती उलो मारती आसली. पूण हांगा येवन ती समजून घेतला तांणी. देखून दोगांय त्याच घडये जेजूक उलो मारलो. जेजू ह्याच घडये आमच्या पुताचो तो क्रेडीट कार्ड तुज्या हातांत आमी दवरता. कोणें हॅक केला कितें जालां तें तूं जाणाय. कांयच आमकां वायट जायनाशें तुजो राग म्हणून जेजूक तांणी उलो मारलो. आणि मागोवन जावन राती पुताचे फोन आयले. तो बँकाक गेल्लो. बँकाच्यान सांगलें खंय तुजें कार्ड हॅक जावना. हॅक जावन एका जवळ कोणी पयशे काडल्यार ते आमी भरती करता म्हणून बँकाच्यानी ताका भरवसो दिलो. खंय कोणाक उलो मारलो. बाबा भयणीनो आमी गळाय करची न्ही, धांवून येवंक जाय. देखून महाप्रास गॉड म्हणल्यार त्या सीडीन तुम्ही ऐकतात, धावून येया तुम्ही आयकूंक येया तुम्ही जिवीत दिवचें ते देवाचें उतार. तुम्ही भागी भाव भयणी कित्याक तुम्ही म्हाका हांगा आयकूंक आयल्यात न्ही, ताका आयकूंक आयल्यात. हांवें तुमकां सांगलां हांव आराण्यांतलो ताळो मात्र, या भाऊ ऑस्टीन आराण्यांतलो ताळो मात्र, या भाऊ विक्रम आराण्यांतलो ताळो मात्र, या आमच्या आयडाबायत आराण्यांतलो ताळो मात्र. आमकां आयकूंक येनाकात ताका आयकूंक येया. देखून वडोलो भाऊ ऑस्टिनाची शिकवण जावच्या पयलीं आमी गायलें, आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुताक, आयका तुमी देवा बापाक सर्गींत हांव तो उलयला. आज आमी बापाक आयकूंक कशी वरीच जाय. आज आमी जेजूक आयकूंक कशी वरीच जाय. ताका आमी आयकूंक जाल्यार ताच्या पांया तळा धांवून येवय मू. त्या दाळा तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें जेजू कितलो बरो, जेजू कितलो मोवाळ, कितलो मायपासी, कितलो खाकुलतीन बरलोलो. देखून आमी गायता न्ही, दुलोब जेजू कितलो मोवाळ इश्टाम्स. कितलो मोवाळ जाल्यार कित्याक ताची इश्टाक सोदिनात भाव भयणीन. तो कितलो मोवाळ म्हूण कळयला पण ताची इश्टागात कित्याक सोदिनात. कोण मोवाळ न्ही, कोण दयाळ न्ही, तांच्या पांया वचून कित्याक तकली दाडयतात. कित्याक त्या स्वार्थी मोगाक तुम्ही सोदतात. म्हज्या जिवितांत 33 वर्सां हांवें ती चूक केल्ली. संवसारच्या मोगाक आशेवन स्वार्थी मोगाक सोदून हांवें गेल्लो. संवसारची इश्टागात सोदून गेल्लो. संवसारान नांव जोडून गेल्लो. आज सांग पावलायच्या दुसऱ्या वाचपाक सांगता न्ही, त्याच भाशेन म्हजी जिणी जावन आसली. 33 वर्सां 33 इयर्स खरें आनी सादेवाक हांव वळखोंक ना. खाकुलदाराक हांव वळखोंक ना. म्हज्या रचणाराक हांव वळखोंक ना. म्हाका आदार दितेल्याक हांव वळखोंक ना.
म्हणजे पत्कां बक्षीस दिल्या का वळखोंक ना. हांव चिंतालो संवसारी मनीस चड गरजेचो म्हणून. देखूनच आज तुमकां धैर्यान सांगता जें कितें सा पौलान आयच्या दुसऱ्या वाचपान सांगलां तिमोथीक बरोवन अवस्वर 1 आनी वळू 12:17 ऐका. हे काम करूंक म्हाका बळ दिल्ल्या आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताक हांव दिन वाचता. आज हें काम करूंक कोणे म्हाका बळ दिलां. आज ही उर्बा कोणे म्हाका दिल्या. आज इतलें धैर्य कोणे म्हाका दिलां. आज इतली जाणवाय कोणे म्हाका दिल्या. थोड्यांक तुमकां आयकतल्यांक वचू अशेंच केदाळे बोमान सांगता गिळी पाटा म्हणून पुरो. हे गिळी पाटा न्ही. कोणी जर तर पवित्र आत्म्याच्या सक्ते विरोध गिळी पाटा म्हणटा जाल्यार हांगा हांवें उलोवचें न्ही. हांगा उलोवचें थाने पाहिजे तुम्ही गिळी पाटा म्हणून. अशें उलयता जाल्यार आनी गिळी पाटा करून येवन हांगासर उलयता म्हणून कोणी म्हणटा जाल्यार तुम्ही पाहिजे. हे धैर्य कोणे दिला म्हाका. कितें म्हणटा सांग पावलो. हे काम करूंक म्हाका बळ हे दिल्ल्या काम करूंक म्हाका बळ दिला. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताक हांव आनी दिन कोणी ताका वाचता. अपमान करीत जाल्यार म्हाका सोसूंक जायना. म्हाका बळ दिल्या जेजू कोणी अपमान केल्यार हांव सोसिना. म्हाका धैर्य दिल्या जेजू कोणी अपमान केल्यार हांव सोसिना. म्हाका करपा दिल्या जेजू कोणी अपमान केल्यार हांव सोसिना. कित्याक हांव जाणा हें खंय जावन आयलां. कोण म्हाका दिता. कोण म्हजो आधार. कोण म्हजो सर्वस. कोण म्हजें बळ. हाज्या पयलीं हांवें तुका देवाचें उतारकांड सांगलां. किर्तन 40:6 वळी 1 देवूच म्हजो आसरो. देवूच म्हजें भोळ. म्हज्या कश्टा वेळार म्हज्या आकांता वेळार तोच म्हजो आधार. हें हांव धैर्यान सांगता ऐका. देव आमचो आसरो देव म्हजो आसरो आनी आमचें बळ. देवूच म्हजें बळ. कश्टा आकांताच्या म्हज्या वेळार कश्टा वेळार म्हज्या आकांता वेळार आधार दिवंक सदांच आधार तयार. दिवंक तो सदांच तयार. म्हाका तयार. कित्याक हांव मानता. हांव सत मानता खऱ्या आनी जा देवाक. देखून आज ताची काकलूत हांवें जोडल्या. देखून ताचो आधार हांवें जोडला. देखून आज ह्या परी हांव ताका साक्षावन उबो आसा भाव भयणी. देखून सांग पावला भशेन तो कितें म्हणटा. हे काम करूंक हें काम करूंक म्हाका बळ दिल्ल्या तुम्ही चिंता हें काम पयशांनी जाता म्हणून घे न्हय. पण आत्ता तुमकां दिता पयशे. आत्ता काण दिता. हांगा पळय हें काम करा. कोणी हांगा तसो चिंता जाल्यार 10,000ची आट्टी तुमच्या हातांत घालता. येवन काम करा पळया. हांगा रावन जेजूक परगट करा पळया. जेजूक अपमान करनाकात. वडोल भावा ऑस्टिनांनी सांगले पवित्र आत्म्याक अपमान करिनाकात. देवाच्या सक्तेक तुम्ही चॅलेंज करिनाकात. कोणी तो जाऊन दी. हांगा काय जावं शिकलो जाऊन दी. ग्रेस्त जाऊन दी. हुद्देदार जाऊन दी. पदवेदार जाऊन दी. या हंकारी जाऊन दी. गर्वी जाऊन दी. कित्याक मुखार ऐका. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताक हांव दिन वाचता. देखून उतरांनी मातनी कितल्या खंतारांनी 19वी मात कवळी न्ही 20वी कवळी तयार जाल्या. 21वी कवळी जाल्या. आता 22वी कवळी तयार जावन आसा. साबार जाणांक बसले म्हणटात पयशे करची व्याप्त म्हणून. तुमचे पयशे नाकात म्हाका. पण सोम्याक वडवीक दिवंक जाय म्हाका. आणि कोणी पैसे करतात म्हणटाले हांव 1,00,000 काण तुमकां दिता. एक सोम्याच्या नावाक वडवीक खावन तुम्ही तयार करा. आज म्हजें चॅलेंज ह्या रितीन तुमकां. कवळ्यो करून या डिव्हिडी कन विसीडी कन पयशे करता म्हणून कोणी उलयता जाल्यार ती करची सगळी कितें कितले खर्च पडटा हांव दिता. तुम्ही करा एक. ना तर आज तर तुमच्यो जिबो बंद दवरात. कित्याक देवाचे काकलू जोडचे खातीर म्हजी न्ही. आनी देवाचे काकलू तुम्ही जोडल्यार म्हजे बरी तुम्ही देवा करसूंक शकतात. खंडी शकतात. कित्याक हांवें जोडल्या काकळूत सोम्याची.
देखून तो त्या काकुळच्या आनी एक कंतार आमी घडलें 2 दिसां पयलें. काकुतकर काकुतकर सोमिया काकुतकर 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 क्रिस्ता काकुतकर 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 सोमिया काकुतकर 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 क्रिस्ता काकुतकर. बोक्षी म्हाका मुजी उतरां बोक्षी म्हाका मुजी चिंतना बोक्षी म्हाका मुजी पातकां बोगसून नितळकर. बोक्षी म्हाका मुजी जिणी बोक्षी म्हाका मुजी काणी बोक्षी म्हाका अंतस्करणी बोगसून पवित्र कर. बोक्षी म्हाका मुजो संसार बोक्षी म्हाका मुजो दाळबार बोक्षी म्हाका मुजो हंकार म्हाका नवो कर. काकुतकर काकुतकर सोम्या काकुतकर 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 क्रिस्ता काकुतकर. कोणाची काकुत हांव मागता? पयशे करून एकंदार केला म्हणून चिंतात की सांगा. सोम्याची खाकलू जोडूंक सोम्याची खाकलू जोडूंक नाही कोणाकडचे पैसे घेऊक. देखून आज या रितीन तुम्ही चिंतून सोम्याचे फाटी येणार जाल्यार आमी बरका जायना भाव भयणी. या रितीन सोम्याची खाकलूत आमी नियाळ करून सोम्याचे फाटी येणार जाल्यार आमी जिणी बदली ना जाल्यार आमी मन बदली ना जाल्यार सोम्याक कोण वाखाणतात उडवी काडतात तांचे सांगत आमी मेळना जाल्यार आमी बरका जायना. देखूनच तुमकां सेवा करूंक आसा सोम्याच्या माना खातीर करा. तुमकां त्याग करूंक आसा जाल्यार सोम्या खातीर करा. तुमकां दान करूंक आसा जाल्यार सोम्या खातीर करा. म्हणजे खातीर करनाका. हांव भीक मागून जाल्यार जेता. तितून पर्यंत आज हांव तुमकां सांगता म्हज्या सोम्या खातीर आमी कितें करीत. ताणें म्हजे खातीर कितें केलां म्हूण कळल्यार मात्र आमी करीत. संवसारान भोगसूंक नातली म्हजी पातकां पाप साहेबान भोगसूंक नातली म्हजी पातकां बिस्पांनी भोगसूंक नातली पातकां पाद्री माद्रीनी भोगसूंक नातली म्हजी पातकां लोकांनी भोगसूंक नातली पातकां म्हजी पातकां भोगशिलान कोणें? म्हज्या जेजून म्हज्या जेजून. आनी म्हाका भोगशिल्ल्या जेजूक हांवें कितें करीत देखून सांग करता. तुमच्या खातीर न्ही. तुम्ही बक्षिला या तुम्ही म्हाका काल पुगारला या तुम्ही काही बरें केलां म्हूण हांव तुमचे खातीर न्ही. कित्याक हांव वळखला म्हजी पातकां ताजे मुखार ताणें स्विकार केला. ताणें म्हाका उंच उबारला. ताणें म्हाका तेलायला मागला आपयला आनी धाडला. ताजो जावन तुमचो जावन न्ही. देखून हांवें जायते फावटी सांगलें संवसारांत कोणचोय मनीस कोणी तो जावं दी राजा केंद्रलो जावं दी बिझनेसमॅन जावं दी ग्रेस्तां पैकी ग्रेस्त जावं दी नांव वाडदीक तो जावं दी कोणूच म्हाका मोला घेवंक शकचो ना. कित्याक कित्याक व्हरते मोल दिवन ताणें म्हाका विकतें घेतलां. कोणें? व्हरते मोल दिवन ताणें म्हाका विकतें घेतलां. कोरिंथीयांक बरयलें पयलें पत्र 6 आनी 20. 1 Corinthians chapter 6 and verse 20. वर्ते मोल दिवन तुमकां विकतें घेतल्यांत हें तुका कळाजी. म्हज्या जेजून ताजें रगत व्हरून म्हज्या जेजून कुसार मरून म्हज्या जेजून म्हजी सर पातकां आपणाचेर घेवन म्हाका विकतें घेतलां. हें कळल्यार मात्र आमी जेजू खातीर जियेत जेजू खातीर वावर येत जेजूक आमी महिमान दिवेत. देखून आज भाव बीन ते नियाळा. सा पावल तेंच नियाळटा. पातक्या पैकी व्हड पातकी हांव म्हणटा. आयका मुखार आयकायच्या दुसऱ्या वचपान. ताणें म्हाका विश्वासी म्हूण लेखून ताचो सेवक नेमलेल्याक हांव ताका अर्गां दितां. लोकांनी ताका कांटाळलो पूण सोम्यान ताका विश्वासी सेवक म्हणून स्विकार केलो. म्हाका हे लोकांनी समाजान संवसारान कांटाळला. डोंट केअर पण हांव विश्वासी म्हणून ताणें म्हाका घट्ट धरला. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही आमच्या केंचनगिरीच्या रित्रेक आयिल्लो एकलो भाव तो एअरपोर्टाक येच्या पयलेच हांगा येवन रितीर जावन मागीर एअरपोर्टा वचून फाटीं दुबय गेलो.
आनी दुबयतान ताणें म्हाका फोन केलो हांगा फाटीं पावल्या उपरांत हांवें सांगलें फादर हांव तुमच्या रित्रेक आयिल्लो कितली बरी जाता कितलें देवाचें उतर आयकून कितलें म्हाका बरें जालें म्हूण सांगतना तो आसा गे आनी की म्हणटात फादर ताका कोणाचो आधार ना न्ही गी म्हणटात फादर ताका सकाळांनी सोडला न्ही गी म्हणटात फादर ताका आतां कोणी लेखी ना म्हणटात फादर तांणी म्हणल्यार हांवें तांकां जाप दिली फादर वय ताका कोणाचो आधार ना पूण देवाचो भरपूर ताका आधार आसा म्हणून हांवें सांगलें फादर म्हणालो ताका लोकांचो आधार ताका संवसाराचो आधार ताका समाजाचो आधार पूण देवाचो आधार खंय जावन येता म्हजो आधार खंय जावन येता म्हजो आधार कित्याक हांव पर्वतांचेर म्हजे दोळे उबारता देवाचेर म्हजे दोळे उबारता म्हज्या सोम्याचेर हांव म्हजी दिश्ट उबारता म्हज्या सोम्याक हांव उलो मारता देखून म्हजो आधार येता ताईन तावन न्ही दुबय तावन तुमचो आधार येवंक पुरो दुबय तावन कुवेट तावन आनी खंय अमेरिका तावन कॅनडा तावन पूण म्हजो आधार येता म्हज्या सोम्या तावन किर्तन 120 वळी 1 Psalm 121 and verse 1 पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता उंच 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 पर्वताचेर सिनाय पर्वताचेर सियोन पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आधार खंय तावन येता म्हजो आधार सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आधार आज फाटलीं 23 वर्सां जर तर हांव अशें वावरूंक शकता ह्या कारणा वरवीं सोम्यान म्हाका वेंगेन घेतला सोम्यान म्हाका पोटलून धरला सोम्यान म्हाका उखोवन धरला सोम्यान म्हाका ताजो करून घेतला देखून हांवें पोरच्या शिकवणेन सांगलें हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू आमी ताची जाल्यार कोणाकच भिवची गरज ना आतां ताची मरतना ताची मेल्ल्या उपरांत सदां काळ पावलो जालो तासो देखून तो मुखार कितें म्हणटा आदी हांवें ताची निंदा उलोवन वय आदी ताची हांव निंदा उलयल्लो ताचे विरोध हांव जियेल्लो ताचे विरोध हांव झुजल्लो आदी हांव निंदा उलोवन ताका दगदून अपमान केल्लो ताका दगदून हांवें ताचो अपमान केल्लो भावार्थविणे आसून नेणारपणान हांवें तशें केल्लें देखून कित्याक जेजू ते म्हाका भावार्थीनातलो जेजूची म्हाका वळखी नातले नेणारपणान हांवें केल्लें सत ज्ञान आसतना हांवें केल्लें काळोखांत आसून हांवें केल्लें पातकांत पडोवन बुडोवन हांवें केल्लें देवाची खाकळूत हांवें कितें म्हणून अनुभव करिनासतना हांवें केल्लें सारकें समजून घे आज ही लोक कितें करता देवाचे खाकळूत कितें म्हणून ती ज्ञानांत देव कोण म्हणून ती ज्ञानांत जेजून तांचे खातीर कितें केलां म्हणलें तें ज्ञानांत जेजू कितें सगळें साध्य म्हणलें तें ज्ञानांत देखून आजी तशेंच करतात पूण जेजूची वळख जाली तर कशी जेजूचे सेवाक जेजू वाखाणतात नांवारतात प्रकट करतात त्या भाशेन हर एकलो करूंक शकता जर तर जेजूची वळख जाल्यार जेजू कोण म्हणून कळल्यार जेजून तुज्या खातीर कितें केलां म्हणलें समजल्यार देखून म्हाका समजलां म्हज्या जेजून म्हजे खातीर कितें केलां पयलें म्हाका स्विकार केला ताजो म्हणून स्विकार केला बांदप्यांनी निराकरसल्लो पातोर जाला संवसारान नाका म्हणलो पातोर ताणें केला कोणाकी नाका म्हणल्यार ताणें जाय म्हणल्यार म्हाका जाय आज तुकाय तशें बघता जाल्यार तुका जेजूच्या हातांत घाल आनी तो तुका कितें करूंक शकता पळय म्हणजे ज्ञानार्पणान हांवें केल्लें वय तें परत मागीर उडासाक येता गी सा पावलान जें कितें केल्लें हाज्या पयलें तें उडासाक येता गी ताज्या उपरांत जेजू खातीर ताणें केल्लें तें उडासाक येता गी ना सांत आगोस्तीन ताज्या ज्ञानार्पणांत ताज्या मनशा सायंबार ताज्या पत्की सायंबार कितें केल्लें तें सगळें ताज्या उपरांत जेजू खातीर ताणें कितें केलें तें पळयतना पयलें सो कोण उडास दवरता गी पोरणे कोणी खांगे रावता गी देखून आदल्या हप्त्यान हांवें तुमकां सांगलें पोरणे आसा जाल्यार खाण उडया नवें धन घेया म्हणून जेजू घट्ट धरल्या तूं नवो जेजू थंय तूं आयलाय तर हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हूण सादा कोण नवे जायनाकात
मनशांनी पळयजे मनशान शाबासकी दिजे म्हण नवे जायनाकात तुझ्या जेजू खातीर सर्गींच्या राजांत देवदूतांनी संतोष पावच्या खातीर तुझ्या फाटल्यान सगळें विसरून ताचे लेख विसारी नासतना बापान तुका आरोन पटलून धरचे खातीर आज त्या खातीर तुमकां आज तुमी जेजूसाची हाडा आनी जेजूच्या हातान घाला आनी जेजू म्हाका वळखा ज्ञानार्पणान वय अस्कतकायेन वय हंकारान गर्वान वय कोण आतां गायलें तें नवें कंतार बोक्षी म्हाका म्हजो संसार बोक्षी म्हाका म्हजो दाळबाग बोक्षी म्हाका म्हजो हंकार बोगसून नवो कर कोण करता फादर जेरी करिना नवो तुका आनी म्हाका आमकां कोण करता दोन हेमा बरी कोण करता इजासाच्या बुकांत ताणें तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिला आवास्वारी एक वळट्रा रक्ता बरी तुजी तांबडी जाल्ली फातकां या फातरा बरी धारून जाल्लें तुजें खाळीच हिमा बरी कापसा बरी मोग करता कोण ऐका येया उलोवन पळयवया म्हणटा सर्वेस्पर येया उलोवन पळयवया म्हणटा सर्वेस्पर तुमची पातकां तांबडी आसल्यारी ती हिमा परी धवी जातली खंयच्या मनशा वरीन तुमकां दूद नितळ करूंक जायना भाव भयणीनो खंयच्या सांता सांतिने वरवीं तुमकां दूद नितळ करूंक जायना कितलीय नव्या नागरल्यार तुमी दूद नितळ जायना कितल्योय वाती पेटयल्यार तुमी दूद नितळ जायना कितले फावटी वचून कुमसार जाल्यार तुमी दूद नितळ जायना पण जेन्ना तुमकां तुमी जेजूक समर्पीत करता जेजू म्हाका धू क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका बाचाव क्रिस्ताच्या कुडी म्हाका दादो क्रिस्ताच्या रक्ता म्हाका नितळ नानोय म्हाका उतरा तुझ्या कितलें बरें करून म्हणटा आमी तुका नानवचें तुका धुवन काडचें तुका नितळ करचें तुका पवित्र करचें खाली एकल्यानच कोणी तुझे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर रगत वरयल्ल्या खुर्सार मेल्ल्या जेजून देखून हांवें तें घडलां न्ही कंतार जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां भावा भयणीनो साऊल आसल्याक पाऊल केल्लो कोणे सिमाव आसल्याक पेद्रू केल्लो कोणे वेश्येच्या त्या मगदलेनाक सांतीन मगदलेन केल्लें कोणे मनशावरी करून जाता गी पळयानी जेजूच्या हातान पडतना कसो साऊल आसलो पाऊल जालो पातक्या पैकी वोटलो पातकी म्हणटा तो मुखार ऐका जेजू क्रिस्त थंय आसल्या भावार्था आनी मोगा बराबर आमच्या सोमयाची कृपा म्हजे थंय दराळ मापान ओतली ती कृपा ताची दया ताची माया ताची खाकळूत ताणे म्हजेर ओतली दुबाव नासता सर्वांनी मानून घेवचें सत हे पातक्यांक सोडवंक दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो सगळ्यांक आज हेंच सता उगडापें करता सा पावलान तेंच सांगला कितें वाचलें तिक्के पयलें वाच पातक्यांक सोडवून दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो ताचे पयले सगळ्यांनी दुबाव नासता सर्वांनी मानून घेवचें दुबाव नासतना सर्वांनी सगळ्यांनी मानून घेवचें सत हें कितें तें सत हें पातक्यांक सोडवून दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो पातक्यांक सोडवून दिवचे जेजू मात्र आनी कोणेच न्ही कोणूच दिवंक शकनात
पातक्यांक सोडवून दिवची जेजून एकल्यान मात्र मनशा कोणाच्या पातकां खातीर खुर्सार मेल्लो रगत वरयलो एकलोच देखील हांवें तुमकां परत्यान परत सांगलां पाद्र्या बानी कितली मिसां भेटयल्या तुमची पातकां बॉक्सानांत एकल्यांनी 100 जाणांनी आसल्या सगळ्यांनी मेळून भेटयल्यार कांय बॉक्साना हांव सांगना जेचे उतार सांगता एब्राम बरयल्या पत्रांत आवस्वर्धा आनी वळू 11 एब्राम बरयल्या पत्रांत आवस्वर्धा आनी वळ 11 मनशांनी या पाद्र्यापांनी या कुत्त्या बिस्पांनी या बाप साहेबांनी कितली मिसां भेटयल्या दिसा कांय जायना उगडास मात ऐका कित्याक हर एक याजक दिसपडते आपले मणियारपण चलयता आणि परत्यान तीनस बलिदाना भेटयता तीनस मिसाची बलिदाना परत्यान तो भेटयता तरी ह्या बलिदानांक पाप काडची सकतच ना खंयच्याच पाद्रीन भेटयल्या मिसाक पाप काडची सकतच ना म्हज्या उतार गी गाराव सफाद जेनी सांगले म्हणटात की सांगतेल्यांक धिक्कार कोण सांगता पत्यानवास एब्राम बरयल्या पत्रां आवस्वर्धा आनी वळ 11 हर एक याजक दिसपडते आपले मणियारपण चलयता आणि परत्यान तीनस बलिदाना भेटयता तो भेटयता तरी ह्या बलिदानांक पाप काडची सकतच ना मेल्ल्यांचे पाप काडिना जीव आसल्यांचे पाप काडिना मेल्ल्यांक भेटयतात न्ही तुमी मेल्ल्यांचे खंडीत काडिना जीव आसल्यांचे पाप काडिना मुखार ऐका पूण क्रिस्तान जेजू क्रिस्तान सर्व काळांच्या पत्कां खातीर आनी पत्क्यां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आणि तो आता देवाचे उजवेशी बसला त्या बलिदाना वरवीं तुजी म्हजी आमची पत्कां बक्षतात म्हजी पातकां जेजून कुर्सार खिळोवन रगत व्हरून म्हाका धुला नितळ केला पवित्र केला म्हाका नवो केला हो भावार तूं सारूंक तुवें जाय देखून आमी म्हणटा जुवांच्या वांजेलांत आवस्व 3 आनी वळ 16 बापान तुजो म्हजो पातक्यांचो इतलो मोग केला कित्याक केला ताच्या पुताक धाडन तुजी म्हजी आमची पातकां ताणें धुवन तुका आनी म्हाका आमकां परत ताची भुरगीं जावन स्विकार केला ऐका देवान बापान रचणारान तुजो म्हजो संसार असो म्हळ्यार आमचो असोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक ओपून दिलो आमकां म्हळ्यार संसाराक मनशाक ओपून दिलो ताका सत मानतेल्या आतां एका ताणे तुजे खातीर रगत वरयला म्हूण तूं सत मानताय तर ताका सत मानतेल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक सतमान तुझे खातीर जेजू रगत वरयला म्हणून सतमान जेजून तुझ्या पत्कां खातीर तो तुजी पत्कां कान घेवन कुर्सार मेळला म्हणून सतमान आमी वाचता रोमाघरां बरयल्ल्या पत्रां आवस्वर्धा आनी वळ 9 सतमानचे म्हळ्यार आनी कोणी तुजे खातीर सांगचे न्ही तुज्या वंटांनी तुवें उसारीचे तुज्या काळजान तुवें पातयेचय तुज्या जिवितान तुवें स्विकार करीचय ना जाल्यार जायना फादर जेरीन तुमच्या खातीर सगळ्यां खातीर स्विकार केल्यार तुमकां जायना तुवें तुज्या वंटांनी स्विकार करचें म्हणटा देवाचें उतर रोमाघरां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर्धा आनी वळ 9 जेजूस सोमी म्हळ्यार सोडवंदार म्हळ्यार सोमी मुजो सोडवंदार सदांच मुजो बुजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा देवन ताजो आधार सोमीस तुजो म्हजो आमचो सोमी सोडवंदार म्हणून तूं स्विकार करताय तर जेजूस सोमी म्हूण तुझ्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार तुज्या तोंडान म्हळ्यार तुज्या वंटान तूं उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयल्लो म्हूण तुझ्या काळजान सतमानशी जाल्यार मात्र न्ही ताका तो मेला पूण देवान ताका परत जिवंत केला उठयला म्हूण तूं सतमानशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली देखून सोडवण जेजू ते मात्र सुटका जेजू ते मात्र तुजो म्हजो आमचो सोडवंदार एकलोच तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिवंक एकलोच कोण
सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा दिवन ताजो आधार. बेश्टेन सांग म्हणू ना, कित्याक म्हाका सोडयलां कोणें. नमस्कार आनी प्रणिपात तुका येसू जेजू क्रिस्ता. कित्याक कित्याक नमस्कार तुका, कित्याक प्रणिपात तुका, कित्याक आराधन तुका, कित्याक होगलेक तुका, कित्याक मान तुका, कित्याक महिमा तुका. कित्याक म्हळ्यार तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं खुरीच तुका सोडयना, ताणें कुर्सार म्हणून ताणें सोडयला. खुरीच खान घेता आसतना तुका सोडवण न्ही, कुर्सार म्हणल्यार जेजूक तूं पात येताना सत मानताना तुका सोडवण. आज आमी जायते जाणां क्रिस्तांव खाली नांवाक मात, आमकां क्रिस्तांव केला म्हणून हांवें जायते फावटी सांगलां, आमी क्रिस्तांव जावंक ना. आमच्या तकलेचे उदा वचून आमकां क्रिस्तांव केला, नांव दिलां. तुम्ही बालशे आसतना तुमकां हैराणी केला आनी तुमच्या बालशांक तुमी केला. देखून वडोल बाबा ऑस्टिनान सांगलें, मालगाड्यान तुमी आमकां सांगचे, आमी तुमकां सांगचे न्ही. हाजो अर्थ वो, आमकां क्रिस्तांव केल्ली. पण आज देवाचें उतर आयकून सत जाणां जावन आमी क्रिस्तांव जाल्या, म्हळ्यार क्रिस्ताची जाल्या. क्रिस्ताक वळखून आमी क्रिस्ताची जाल्या. सत जाणां जावन आमी क्रिस्ताक वळखून क्रिस्ताची जाल्या, क्रिस्ताच्या एकवटांत आयल्या. देखून सांव पावल ताचें सगळें जिवीत क्रिस्ताक समर्पित. आनी कितें करता मुखार, पातक्यांक सोडवून दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयिल्लो आनी पातक्या भितरलो पयलो पातकी हांवूच. पयलें सोडवून ताणें आपणायली. तुकाय बांदला, म्हाकाय बांदला. बांदून आसतना म्हाका तुका सोडय ते सांगा, सांगा. ल्हानशें उदाहरण, ल्हानसो दाखलो. म्हजे हात पाय बांदल्यात, तुजे हात पाय बांदल्यात, आमकां दोगांयक बांदून घाला. कोणे कोणा सोडोवचें सांगा, कोणे कोणा सोडोवचें, कोणे कोणा सोडयत. पण म्हाका जेजू सोडयलें, सुटका दिली, हांव स्वतंत्र जालो. म्हाका जेजू सोडयलें. म्हाका सोडयल्यार हांवें तुका येवन सोडोवंक जाता की ना, जाता की ना. सांग पावलाक तेंच जाता. पातक्यां पैकी व्हड पातकी हांव जावन आसलो, जेजून म्हाका सोडयलें. पातकां तावन सोडका देव संवसाराक आयलो, सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. म्हणल्यार स्वार्थ वो. जेजून ताका सोडयलें, देखून तो कोण बांद पासांत आसा तांकां सोडोवंक जेजूचो शिस्त जाता. जेजून म्हाका सोडयलां, देखून ती कोण बांद पासांत तुमी आसा तुमकां सोडोवंक ताणें म्हाका ताजो शिस्त केला. म्हाका मात न्ही, जायत्यांक आनी तुमकांय. पूण तुमकां सोडोवना जाल्यार तुमी हेरांक सोडोवंक जायना. आज हांव क्रिस्तान म्हाका सोडयलां, सुटका दिल्या, देखून आज तुमकां ह्या रितीन धैर्यान जेजूच्या नांवान सांगता, सुटका दितलो आसा, म्हाका सोडयलेलो एकलो आसा, म्हाका स्वतंत्र केल्लो एकलो आसा, म्हाका असो तयार केल्लो एकलो आसा, तो तुका हे करूंक शकता म्हणून तुमकां रुजू करचें. सांग पावलां तेंच केलें. पातक्यां पैकी व्हड पातकी हांव. मुखार, पूण म्हाका काकलूत लाबोंक कारण इतलेंच. कित्याक म्हाका काकलूत लाभली, जेजू क्रिस्ताक म्हजे थंय आपणाची विशेष सोंसणीकाय दाखोवचो पयलो संदर्भ मेळचे पासत. हांवें इतलें क्रिस्तांवांक कश्ट दिल्यारी, क्रिस्ता खातीर हांवें ह्या परी कश्ट दिल्यारी, क्रिस्ताच्या राजा खातीर वावुरतल्यांक हांवें कश्ट दिल्यारी, जेजून म्हजे थंय सोंसणीकाय दाखयली, दीक सोंसणीकाय दाखयली. देखून म्हाका ताजी काकलूत लाभली. वेचीक पुताक मागीर तुमी आयकतल्यात, बापायची दीक सोंसणीकाय. येतलो येतलो एक दीस मार खावन तरी, धनीक शेवटून तरी, दुकरां सांगत दुकर जावन तरी ताका बूद येतली, पाटी येतलो म्हणली सोंसणीकाय बापाची. आज तुका म्हाका आमकां कश्ट धाडन पिडा शिडा धाडन आमकां पाटेक न्ही काल म्हळ्यार धरणीक शेवटोन राखोन आसा बाप त्यात्त सोंसणीकायन, राखोन आसा जेजू त्यात्त सोंसणीकायन. नाजाल्यार आमी पाटी येना. वेचीक पुताची गत तुका आनी म्हाका आमकां येना जाल्यार आमी पाटी येना. त्या दीर्घ सोंसणीकाय वरवीं सांग पावल म्हणटा, ताजी काकलूत म्हाका लाभली आनी ताचेर विश्वास दवरन सासणाचें जिवीत
जोडतेल्या सर्वांक हांव एक देख जावचे पसत. ताचेर विश्वास आसन. म्हजो विश्वास कोणाचेर? कित्याक कोणाची काकळूत हांवें जोडल्या? आज कोणे म्हाका आरोन धरला, पटलून धरला, स्विकार केला? आज म्हाका म्हज्या पातकाचेर लेख धरी नासतना म्हाका ताजो कोणे घेतला? तरी हांवें विश्वास ताचेर दवरीचे की या संवसारच्या सोरांचेर दवरीचे. म्हाका बक्षिल्या जेजूचेर विश्वास दवरीचे की म्हाका बक्षिनातल्या सोरांचेर विश्वास दवरीचे. देखून आज म्हजो विश्वास जेजूचेर. विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या, सोमी तुका राखतलो हें तुजो नाजा. आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका, कांय भियेनाका. आज म्हजो विश्वास म्हज्या सोम्याचेर. म्हाका दया माया काकलू दाखयल्या म्हज्या जेजूचेर. म्हाका धैर्य दिल्या, बळ दिल्या म्हज्या रचणाराचेर. म्हाका दोन नितळकर आपली काकूळ दाखयल्या, काकूळदारा, भुजोनदारा, सोडोनदाराचेर. देखून तो मात्रणी विश्वात एक गडी मात्रणी सांपावल म्हणटा, अमर अदृश्य जाल्ल्या देवाक ससनाच्या ससनाक हांव मान दितलो, महिमा दितलो आणि ताचे खातीर हांव जियेतलो म्हणटा. मुखल्या वळीन ऐका. ससनाच्या रायाक, ससनाच्या रायाक अमर अदृश्य आणि एकल्याच देवाक जावं मान आणि महिमा सदा सर्वदा. राय म्हजो, ससनाचो देव म्हजो. देखून दादल्या सनोर हांवें हांगा एक नवें कंतार घडिल्लें. सो तुमचे त्या सवा त्या कंतारावर मी आमची एकली बहीण काल येवन साक्ष दिता. तेंच कंतार परत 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 म्हणटा आनी तिका भलायकी लाभली खंय. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हजी म्हज्या गरजान पाव. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव. पिडा काड म्हजी पिडा काड. तिने दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाय, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पावून मागताना काल तिने साक्ष दिली मागण्या वेळार. सांग पावली तेंत म्हणटा कोण ससनाचो राय. देखून हांवें जेजूक ससनाचो राय म्हणून स्वीकार केल्या उपरांत संवसारांत कोणी केद ओडलो जावन दी. म्हाका तो कांयच न्ही. तुंडू राय न्ही आनी काले कुटको राय न्ही, सगळो राय न्ही. म्हजो राय कोण? जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. सर्गा आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय. सर्गा आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय. जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका. देखून भाव भयणीनो, हांगा इल्लें थंय इल्लें, हाजे इल्लें ताजे इल्लें जोडूंक पळयनाका. सगळें हाजे तावनूच जोडाने. सगळे काकूळ जेजूतान जोडाने. सगळो मोग जेजूतान जोडाने. देखून आमी म्हणटा न्ही काकुताची केदी वर्ती बीर मोतीसो दर्यो तो वेचीक आत्म्याक पोटलून धरता आपल्या रक्तान. आज तुमकां सारकें समजाता. आज बरें समजाता. हाज्या पयलें म्हणटल्यात मात्र आज असले दाखले दितना देवाचे उतार काण दितना बरें समजाता न्ही. देखून म्हज्या ससनाच्या रायाक मात्रणी आनी एक नांव कितें म्हणटा? अमर जावन आसलेल्याक आनी अदृश्य अदृश्य जावन आसलेल्याक आणि एकल्याच देवाक. एकल्याकच, दुसऱ्याक ना. तुमकां दुसरो आसा, तिसरो आसा, चवथो आसा. 2G 3G आनी 4G आसल्या बरी. तुमकां एकलोच न्ही, एकल्या सांगता दुसरो आसा, तिसरो आसा. सांग पावलाक दुसरो ना, तिसरोय ना, एकलोच. कितें म्हणालो तो? ससनाच्या रायाक, ससनाच्या रायाक अमर अमर जावन आसलेल्याक, अदृश्य अदृश्य जावन आसलेल्याक आणि एकल्याच देवाक जावं. एकल्याच हें गरजेचें. 33 वर्सां हांवें जायत्यांक म्हजो देव म्हणून मानून घेतले.
33 वर्सां पयलीं 33 वर्सां 33 years 33 वर्षां मस्त जन येतरी मस्त जाण आसले मस्त देव आसले म्हणजे नमस्कार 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 पण फाटल्या 23 वर्सां जावन एकलोच आसा एकच वाट तूं सोम्या एकच वाट तूं दोनिया एकच वाट तूं सोम्या एकच वाट तूं दोनिया म्हज्या जिवेताची एकच तूं वाट म्हज्या जैताची एकच तूं वाट म्हाका सर्गींची एकच तूं वाट म्हाका ससनाची एकच तूं वाट एकच वाट तूं सोम्या एकच वाट तूं दोनिया एकच वाट तूं सोम्या एकच वाट तूं दोनिया ही पळय सेंटिमेंटां आपशेंत येवनात काल्पनीक न्ही म्हज्या अंतस्करणाच्या गुंड्यांतून आयल्यात कित्याक हांव सत मानता एकलोच एकलोच ताचे बागा दुसरो म्हणा नांगे आमी दुलोप जेजू मोगाळ उद्दार बरो ताचे ताचे बागार कोणाक विचारतात लज दिसना नांगी अशें म्हणून ते ताका धरून वचनात गे कारकोळाक अशें म्हणून वचनात गे ती आनेकल्या धरण पक्षी गिरेक अशें सांगून वचनात गे दर्याच्या तडीक ते वेळांगणीक ताच्या बगर दुसरो ना म्हणटा मागीर कितें येतात एकलोच एकलोच देखील आदल्या सोनं सांगले न्ही पयलीं हांव न्हय वचून येता मागीर तूं म्हाका मागना कापोनवर म्हळ्यार तुमी बसनातली न्ही तें आसा एकलोच देखूनच पयल्या वाचपांत आमकां आयको मेळटा एकल्याक सुद्दाच्या बदला तांणी न्हय जाल्याक धरलें वासराक गायबोशा धांवली गायबोशा पिडच्यो देखून वासराक धरलें तांणी म्हजेच्या काळार आयकोणांगी अवस्वर 32 ऐका म्हजे न्ही उतार देवाचे उतार तुमकां सांगतना हांसूंक येता तांणी भांगाराचें वासरूंक गेलें म्हणटा देवाचें उतार ऐका निर्गमनाच्या बुकांत अवस्वर 32 आनी ओळ 7 ta 14 तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें आतांच सकला देव कित्याक तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ली परजा म्हजी परजा तुवें इजिप्तांतून भायर काडिल्ली परजा हांवें विसरली परजा इस्रायल परजा म्हजी परजा पातकान पडल्या कशाल्या पाताक आनी तिणें म्हजो तिरस्कार केला एकल्याच खऱ्या निजा देवाचो तिरस्कार केला हांवें तांकां दाखयल्ली वाट ती तांणी तिरस्कार केल्या तांणी तुर्तान सांडल्या ही वाटच तांणी सांडल्या पेटिल्ल्या भांगाराचे वासरू करून हांवें काय म्हणलें आतां वासरू करून दवरला गायबोशे मेळोंक ना आमी आसता आमी पेटोवंक ना पूण आनी दवरला देव मागीर वासरू पयलें या गाय पयलें देव मागीर दूध काडचें पयलें लज दिसन आमकां ताका आनी हाका कितें फरक आसा तांणी देवाक सोडून पेटिल्ल्या वस्त्राक धरले आमी देवाक सोडून जीव आसलेल्या वस्त्राक धरता आनी गायकी धरता समजना कितले दाखले जाय घरा पेटो आसा रेत्री येवंक जायना पेटा खावंक घालूंक कोणी नात घरा गाय बांदून दवरल्या दूध काडूंक कोणी नात वासराक खावंक सोड एक दीस ते वासरू बरें जाताले पुश्टी जाताले मागीर व्हडल्यान जाताना गाय जाताना बऱ्या वासराक ते जल्म दिताले आनी 2 लिटर दूध चड दितले समजना हांगातान उलोवची उतरां जानवाची उतरां फुलां आसात एक दीस फुलां सोड
पुलावंक सोड तो परमळ ते आसले सगळ्यांक मेळोवन दी मूस येवन दीत त्या परमळाक आनी एका पुलावतान बसून आनी एका पुलाव वचून दी हप्त्या भितर कितली चड पुलां जातात की नांगी पळया हांव बेश्टेंच उलयना हांगातावन भावा भयणीनो आनी उलोवंच्यो काले हांवें न्ही ताणें हांगातावन पेटयल्ल्या वास्त्राक तांणी धरलें म्हाका एकल्याच निजा देवाक तांणी सोडलें आनी पेटिल्ल्या भांगाराचें वास्त्र करून तांणी ताची स्तुती केल्या ताची स्तुती केल्या आनी ताका बली भेटयल्या तांणी म्हळां हो तुजो देव ये इस्रायेला तुका इजिप्तांतलो भायर काडिल्लो तो देखून आज बाबा ह्या रितीर कित्याक म्हाका देव उलोवंक सांगता तुमी पळयलां तुमच्या दोळ्यांनी पळयलां परच्या परत तुमी वाचलां पेपरांनी खऱ्या निजा देवासाठी आमकां हाडचेत आसले आमी विसलेले आमी लोकांक आज कसले देख दिता म्हणून पेपरां पळोवना तुमी हातां तरी हांगा फक्त जेरी वडिलांक काल जायना म्हळ्यार हातां तरी जाप मेळोवन दी कोणाक तुवें आनी हांवें आमी काल जायचे म्हळ्यार हातां तरी जाप मेळोवन दी हांची पळय असलीं आतरवाना पळयतना हांची असलीं पळय कामां पळयतना लोकांक हातां तरी कळोवन दी देखून साव घट्ट जालां जेरेमिया बरी कांसाची गलीत वणोद गट्ट शहर फातराचो लोंगडाचो खांबो आब्बा देखून देव कितें म्हणटा मैजेक सर्वेस्परान मैजेक म्हळें ही परजा कितल्या दारूण काळजाची म्हूण हांवें पळयला देखून तुजें काळीज इतल्यान दारून जाताना बक्षारे ना भाव भयणीनो बक्षूंक देव तयार ना ही असल्याक धारून काळजाचे आमी जाताना देवाक कईंगी एक पोटी कईंगी इल्लो लेप काडला येता कांय बदली नासतना इल्लो पावडर घाल आनी आयल्या धारून काळजाचो जाला आनी म्हाका म्हजे इतल्याक सोड देखून देव म्हणटा मैजेक मोदें पडा नाका म्हाका म्हजे इतल्याक सोड हांव कितें करूंक येता तें म्हाका करूंक सोड म्हणटा तितलो राग क्रोध कोणाक देवाक न्हय जाल्ल्या त्या वास्त्राक कांय करूंक शकनातल्या त्या कळलें वास्त्र तें भांगाराचें वास्त्र आज तुमच्या घरा भांगाराचें वास्त्र ना पण भांगाराचो देव म्हणून तुमी धर्म बसल्यात तसल्याच्या भांगार गेल्ला तक्षण देवाकार गांधीची आजा पहिले तुमकां सांगला सोरान भांगार सोन वेल्यार हो पद म्हजे भांगार गेले विमानार घाल्ले भांगार गेल्यार उलपोन गेल्यार कोणा पडून वचना जेसू तुवें म्हाका राखले भांगार गेल्यार वडणी म्हजी सुटकेस गेल्यार वडणी हांवें हांगातून येयल्लें दुकरा मास उलपोन गेल्यार वडणी म्हाका बाचाव केलय म्हणटात कित्याक हो व्यत्यास विमान पडचें आसा उलपण्याचें आसा तुमी भांगार धरूंक येतात की सुटकेस व्हरूंक येतात की या कितें गांवांतून हाडलें तें पळय पाड जाता म्हणून तें धरूंक येतात की जिवाच्या आकलासाक जीव वाचोवंक येतात सांगा त्या दाळा देवाक आकलास म्हज्या देवा आज कित्याक असले धाकले तुमकां आयकोंक मेळटात जाणान की भाव भयणीनो हांव न्ही दारून जाल्ल्यांची काळजां आतां तरी अशें म्हणी आयकून तरी समान जातात की म्हणून तो राखोन आसा देखून म्हाका म्हजे इतल्याक सोड म्हणालो देव इतलें कर न्हू इतलें दिव न्हू उदारपणी धर्मार्थ म्हजी कांयच तांकां येना आंगी परवा ना आंगी दिसभर उजवाड दिता म्हजी परवा ना खंय राती 1 घंटो घालें ती करंट दिता तांची परवा बरी आसात वेळार बील बांदतात कोणाची मेस्कॉमाची आनी कोणाची सगळो दीस उजवाड दिल्ल्याची परवत्त ना जाय पुरतें उदक दिल्ल्याची परवत्त ना जाय पुरतें पुंक्याक खान दिल्ल्याची परवत्त ना कोणे खाली बाजून हाडिल्लें कोणे खाली कर्ण हाडिल्लें ताका पुरें करून हाडटात समजना धर्मार्थ दिला उदारपणी दिला कितल्यान दिला सगळं वर्सभर दिता दिना खंय आसा आमी
ताजो उपकार बावडूंक खंय आसा आमी, ताका वाखाणूंक खंय आसा आमी, ताणें केल्ले सर उपकार मोतींत आठोवंक खंय आसा आमी. देखून ते देव म्हणटा म्हाका म्हज्या इतल्याक सोड, कितें करता पळय म्हणटा पळय. आयका, म्हजो क्रोध तांचेर पेटतलो आनी तांकां ग्राशितलो, पूण तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. पूण मैजेक म्हाका खाल जाल्यार तुका म्हज्या सेवकाक म्हजे उतार आयकून ते उतार दिल्यार ती आयकना जाल्यार तूं आयकताय न्ही, तुका हांव व्हड राष्ट्र करतलो. हें घट्ट धरा. सबारपटी हांव तुमकां सांगचे, तुमी घट्ट धरली घट्ट रावा. पूत गेलो वळोवन वसो न्ही, तो येता ताका धरून गेला तूंय वताय. हांगा कितें जालां पळया. मोइजे देवातान पयसरता गी, पर्स देवातान पयसरली वय मू. देव तांकां नाश जावंक सोडटा वय मू. पूण मोइजे देवाक विश्वासी रावलो, ताका नाश जावंक सोडलें गी. कितें बसयलें, तुका एक हांव. आमकां मस्त जाणां नाकात, आमकां 1000 जाणां नाकात. देवाक विश्वासी रावली थोडी जाल्यार पुरो. तुका हांव एक व्हड रास करतलो. मोइजेन सर्वेस्परा आपल्या देवा लागीं प्रार्थना म्हळें, सर्वेस्परा तुजे व्हड सक्तेन आनी बळवंत हातान तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ले ते परजेचेर तुजो क्रोध कित्याक पेटासो करताय. पूण मोइजे कितें करता, तुवें तर न्ही तांकां भायर हाडिल्ली, ताका हांगा अरण्यात नाच करूंक भायर हाडलें गी. पळया न्ही मोइजे, पळया पळया पळया. देवाक कसो मेसवच्या रितीन, देवाक कसो देवाचो क्रोध उणो करच्या रितीन लोकांक आनी देवाक मोदें रावन कशें उलयता पळया. नेनेवें ते तशेंच जालें वय मू. जॉनाक वसोंक नाका आसलें वय मू. जाल्यार देवान ताका माश्टले दर्याक पडसो केलो, माश्टलेन ताका थडीर वोंकासो केलो. त्या दाळ देवाची येवजण म्हूण कळ्ळें येता वय मू. गेल्ल्या उपरांत देवाचे उतर स्विकार केल्ल्या उपरांत नेनेवे शाराक देव नाश करता गी. देखून देव अवकाश दिता बी नाकात. विद्रोही म्हळ्यार देवाचेर उपराटलेल्या लोकांक आनी देवाक मोदें कोणी येवन इल्लो टायम घेवन तांकां बदलूंक, तांचे दारून जाल्लें काळीज पिगालचे बरी करूंक, तांकां परतून तुजें तें परताशें करूंक कोणी वावुरल्यार देव सोंसणिकायेन राखून रावता. देखून ही दीर्घ सोंसणिकाय गरजेची. देखून हांवें तुमकां सांगलां, तांकां जेजूच्या हातांत हाडा, जेजूच्या हातांत घाला. तुजो गोव तशें जाल्यार तुवें कांय करूंक जायना, हांवें कांय करूंक जायना. कोण करूंक शकता? जेजू गुलो मारा. मोइजे तेंत करता. कितें करता? दोंगरा वयताचो संहार करचे खातीर आनी तांकां पृथ्वी वयले काडून तांचे निसंतान करचे खातीर ताणें तांकां फसोवन भायर हाडली. अशें इजिप्तकारांनी सांगूंक, अशें दुसऱ्यांनी काल्याक तुजे विरोध तशें कित्याक उलयचे, नालिसाय उलयचे, तुका वसलो देव म्हणून तुका खांटवळून कित्याक उलयचे इजिप्तकारांनी. अरे हांगा तर भायर येले, हांगा खावन जेवण बरें पियाव खावन लसूण खावन आनी काले बरें खावन म्हणी आसते आली न्ही. कित्याक म्हणून पळया न्ही मोइजे देवाचो क्रोध उणो करच्या खातीर, देवाचे खाकळूत इस्रायलान जोडच्या खातीर देवाक आनी मनशाक मोदें एक मध्यस्थ म्हळ्यार मिडिएटर. कळ्ळें न्ही? ते पयल्या तेस्तामेंतांत, पोरण्या तेस्तामेंतांत. आतां तुका आनी म्हाका बापा समें राजी करचो कोण? सोडोवचो कोण? कोण? तेंच सांगूंक हांव सोदतां. मोइजे ना, मोइजे ना. आतां म्हाका आनी तुका आमी वाचता तिमोथीक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवश्य 2 आणि 5, 2 Timothy chapter 2 verse 5. आता तुझे मध्ये आणि देवामध्ये मध्यस्थ कोण आहे का? तशेंच स्पर्धांत वांटो घेता तो खेळगडी निर्णय केल्ल्या नियम. 1 Timothy chapter 2 verse 5. तिमोथीचे पहिले पत्र अवश्य 2 आणि 5. देव एकलोच, देव एकलोच, देवा आणि मनुष्या मधलो मध्यस्थी एकलोच. देखून आता भाव बहिणीनो फातक्यांक बाचावेची वाट दाखवूंक देव इंस्ता जायत्या सेवकांक देवाचे उतार दिवन तांची दारून जाल्ली खाळजां सरकीन जावन दिवन. देखून हांगा उलयतना हांवें उलोवचें चिंती नाकात. ह्या बाबा ऑस्टिनान आनी कोणी बाबा विक्रमान उलोवचें चिंती नाकात.
जायत्यांनी आमची दारून जाल्ली खाळजां पातर जाल्ली खाळजां ती पिगळच्या खातीर ती आनी मोव करच्या खातीर देव उलयता अवकाश दिवन. देखून तुमकां कळना जायत्यांक कळना तुम्ही साक्ष दिल्या साक्ष दिवनूच आसात आयकूनच आसात. देखून तशें उलयल्या वेळार मागीर कितें जाता देवाचो क्रोध उणो जाता आनी देव कितें करता ताणें कितें करूंक चिंतिल्लें तें करिनासतना रावता. ताच्या मुखल्या वचपान मुखार ऐका. तुझ्या सेवकांचो अब्रामाचो इजाकाचो आणि जाकोबाचो उगडास दवर. तुवें तुज्याच नांवान सपूत घेवन तांकां बसयल्लें. पळय आनी मै जे उडास काडटा देखून हांवें जायत्यांक तुमकां सांगचें देवाच्या बसावण्याचो उडास करा आनी देवाक उलो मारा. हांवें तुमकां एका शिकवण्यान सांगिल्लें न्ही गी ओ भाऊ फ्रांसीस म्हणलो भाऊ येवन म्हाका सवाल करता म्हणून ताणी म्हाका सवाल केला वचून फादर जेरीक विचार कितें म्हणटा पळया म्हणाल. आयलो फादर ताणी म्हजे कडेन सवाल केला तुमकां विचारून सांगला कितें गी म्हळें हांवें. न्ही ताणी म्हाका सांगला आब्रामाक म्हाताऱ्या प्रायर तांकां चेरको जालो भुरगें जालें आतांच्या म्हाताऱ्यांक कित्याक भुरगीं जायनात म्हणून विचारलां. तुम्ही असतात भाव बहिणी काणी नाही. या बाबा फ्रांसिसाक केल्लें सवाल थोड्यांनी हांगा मागण्याक येतल्या फ्रांसिसाक केल्लें सवाल बस फादर जेरी सांगता की पळय विचार. हांव उलोवना सोमी हे सवाल तुजे मुखार आसा जाप कितें देवान कशी जाप दिली जाणात की वय अब्रामाक देवान बसयल्लें देवान ताका दिलें आतांच्या म्हाताऱ्यांक बसोवंक ना तांकां दिवंक ना दिना. आयिल्ली जाप ही संवसारी जाप की देखून आता ही मोइजे देवाच्या बसवण्याचो उडास करता देवाकच उडास कर दिता. अब्रामाक बसोवंक नाय गी इजाका बसोवंक नाय गी आनी जाकोबा बसोवंक नाय गी पुर्वजांक बसोवंक नाय गी तुवें. आता हें बसयल्या उपरांत आता लोकांक हांगा नाच करून उडयताय तुझ्या बसवणे कितें अर्थ. देखून हांगा आसलेल्या तुमकां हांवें सांगचें देवाच्या बसवण्याचो उडास करा. त्या बाबाक आनी भयणीक सांगला तुम्ही कळना संजयच्या पांय तळ्या ताचे बसवण्याचो उडास करा. तुका आसात म्हळ्यार खंयचेच ना म्हळ्याचेचो देखून आमकां तितकी वर्सां जालीं आमकां भुरग्यांचे देणे तूं दितालोय तुजी बसवणी आमकां वय उडासा काडटा त्या बसवण्याचेर आमी घट्ट रावता म्हण रावा. येवच्या हांवें सांगलां आदल्या सोनवाराय वर्सा भितर तुमी हांगा भुरग्याक आनी येवन साक्ष दितल्यात. ताच्या बसवण्याचो फादर जेरीन बसयला म्हणा नाकात. या खंयच्या आंतोनीन बसयला आनी कोणें लिगोरीन बसयला लॉरेसान बसयला आनी कोणेन जुजेन बसयला म्हणा नाका. तशें उडास करतना देव कितें जाता बदलता. पळया सोदवी वळ देखून सर्वेस्परान आपले मन बदलिले आणि आपल्या लोकांचेर ताणें धाडूंक येवजिल्ली. हांगा आसल्या भावां भयणीनो तुमची पातकां रोडोवन तुमची जिणी बदलोवन देवाच्या बसवण्याचो उडास करा. देवाक बसवणी तांणी केल्ली बसवणी ताच्या उगडासा काडा. तूं बसयला नाही गी सोमिया तू सांगला नाही गी सोमिया तू विश्वासी म्हळा नाही गी सोमिया तू पटकेरो नाही सोमिया म्हणून जायना तुमकां उलोवंक जायना दुसऱ्यांक पटकेरो नाही तू बरो मनीस म्हणून सांगतात पुकारतात म्हळ्यार इल्लें बरें मेळोवन दी म्हणून. पण जेजू कित्याक सांगनात या देवा कित्याक सांगनात तू पटकेरो नाही तू बसयल्लो तो विश्वासी न्ही. अशें जाताना कितें जाता देवाचें मनूच बदलता म्हणटा देवाचें उतर ऐका. देखून सर्वेस्परान आपले मन बदलिले आणि आपल्या लोकांचेर ताणें धाडूंक येवजिल्ली ती ख्यास्त धाडली ना. कालच एक बहीण मागताना आनी एका भावा खातीर मागताली आनी ती मागताना हांव चीत दिवन आयकतालो. तो भाव म्हणटा खंय आतां म्हाका नाका बदलूंक निमाण्या घडी हांव त्या सोरा बरी म्हजें मन बदलयता आनी सर्गाक येता म्हणटा खंय. काल आयकल्ली गजाल. आता म्हाका जाय जाल्यार बरी हांव करता जाय जाल्यार बरी हांव वेता जाय जाल्यार बरी खाता पियेता जेवता जियेता पण निमाणे घडये वळे त्या कुर्सार कळटना निमाणे घडये त्या सोरान जेजू उलो मारलो त्या दाळा हांव निमाणे घडये उलो मारता आनी वयर येता म्हणटा खंय. कितें म्हणायचें त्या मनशाक अहंकार न्ही. तशें तुमी करूं वचनाका. हांवें इन्न वेळार तो तुका उलो मारतना आयक तुका निमाणे घडी उलो मारची घडी येवची ना येत गी अवकाश येत गी. भावा भयणीन पाटी घाली नाकात. आयच्या वांजेलान तुमी आयकले लुकास वांजेला वचो 15 आनी वळ 17 दुकरांची परिस्थिती आयिल्ल्या वेळार दुकरां सांगता दुकरांनी खावच्या वेळार ते कितें म्हणटात सांगोगी आनी काल उश्टेंगी आनी काल मेळ्ळेंगी खाताना देवाची उतार सांगता त्या दाळा ताका बूद आयली म्हणटा. आयका
शेकी ताका बोधायली शेकी ताका बोधायली आणि आपणा इतल्याक तो म्हणालो शेकी ताका बोधायली म्हणजे शिकवण्यासाठी विडी रुपार शेकी ताका बोधायली मात्र न्ही आसता न्हू मिसाच्या बलिदानाचेर दिल्लो वो लांब लांब शिकवण्यो 5 व्हिडिओ रेडी जाल्यात जेजू नो ओपादीस बापा पुताचे येणे बापान बसयल्लें देणे जेजून बसयल्लो मजतदार सताक वन पायता जिवीत दिवचे उतार कॉर्पस क्रिस्ती जिविताचो उंडो आणि पवित्र आत्म्याचे येणे त्यो DVD मिसाच्या बलिदाना वेळार दिल्ल्यो गुंडाळ्याच्यो शिकवण्यो देखून ताचे सांगता तुम्ही शेकी ताका बोधायल्ली म्हणली म्हजी शिकवण आसा ऐका कोणाची काळजान धारून जाल्यार तांकां ती आयकोवन दिया पर एका भुरग्याक कॉलेजीन शिकच्या भुरग्याक म्हणजे सशी हाडलें कावन्सिलिंगाक आनी त्या भुरग्यान म्हणटा म्हाका खंडापटे राग येता फादर म्हणाल आनी हांव एकदम हट्टी फादर तुकाच कोत्ता तूं हट्टी म्हणून आनी कट्टी म्हणून हय तू चट्टी न्ही फुटची तू कट्टी फुटानातली तू कोत्ता आसा न्ही तुका बरो राग येता म्हणटा न्ही वय मागीर येता पळय मागीर राग असो उजो म्हणून वरू आनी दिसा 3 पुटी आयक पळय म्हळें व्हरून गेला बोशा राग आल्लो पुराय वाग जावन गेला खंय रानाक आनी मोग जावन हांगा उरला हाज्या काळजांत तुमी आसतात नाजाल्यार बदलना देवाचे उतार भितर गेल्यार मात्र बदलता देखून कितें म्हणटा शेकी ताका बोधायली आणि आपणा इतल्याक तो म्हणालो म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवन आसात न्ही हांवें वडोवली ताणें आमच्या भावाश्रीना म्हळें काले म्हणटात तात्कालीक क्षणिक संसारान मेळचे आमचो वो भाव रिच्ची म्हणटा मानव मनुष्यन कोडोवू मने येता नाका देवर कोडोवू कोणे येता नाका म्हणून केदोळ म्हणटालो कळ्ळें ते सख्य म्हणून मानव कोट्टिद्दू मने येता नाका देवर कोट्टदू कोणे येता नाका आतां कळ्ळें न्ही आमी तें माने येता नाका सोदून येता थोड्याक गडयांचे न्ही एक गडी आनी केदां आमचे टेस्ट खंय तोंडांत पेस्ट खंय पोटांत वेस्ट खंय टॉयलेटांत समजता न्ही पूण आमकां कितें सासणीक बाळटा सदां काळ उरता तें नाका आमकां क्षणीक जाय क्षणीक देखून भाव भयणीनो तो क्षणीक इश्टा सांगता भोवूंक गेलो आज कितें इश्टा सांगता टुर्र पुर्र पुर्र करून येतात पोर ती आवय सोलोवन येता हांवें सांगलें तुज्या तुवेक हें सोलोवंक येता न्ही कॅनेटीक वय फादर सोलोवन येता वय ताका सोलोवंक येता ताका लायसन्स मेळोना ते देखून दिसाक 4 फावटी बाय भितर येता पुलिसांनी धरलें खंय लायसन्स ना हाजे कडेन बरें जालें म्हळें बरें जालें आसलें तेंय सोलोवन येता आवय सोलोवन येता म्हळ्यार लायसन्स ना कित्याक प्राय जावच्या पयलीं तो या म्हळ्यार अशें गत नाजाल्यार मागीर येतनात लायसन्स मेळच्या पयलीं 18 वर्सां जावच्या पयलीं बायकान गेले एक्सिडेंट जावन पांय मोडले मागीर सगळ्या जिवितांत तुका बायक सोडूंक ना आनी बायकार बसोवंक ना समजत कित्याक म्हळ्यार आमकां बरी गी जायची वेगळी खावंक जेवंक वेगळी ह्या पुतागे ल्हान धाकट्या पुतागे तेंच जाय आसलें म्हजो वांटो म्हाका दी खासदार जावन बायल ना भुरगीं ना आतां तूं वांटो दी कान येवन गेलो कितें गेलें बरें करून माझा इश्टा सांगता माझा मारली कालवाता सांगाय माझा मारली पूर आसले काली जाले शनिवार कुली आदित्यवार ज्वाली मग सोमवार वडोल बरें करून सांगलें आमच्या हॉस्टेलान पुरे खाली त्या दाळा ताका हांव सांगताना तुमकां थोडे फावटी वो कितें अशें म्हणटा पड आनी बाय मड आनी पूद येता आमच्या आतां सांगा म्हाका आसलें पुरे जोडुलें पियोन गाळी शिरा पेटोवन आसलें पुरे नाच करून उडोवच्या गोप्रास हे दीस पियोन फोडोन पांय मोडोन खाटीर आसले गोवाची सेवा करची बरी न्ही समजना मागा तशें कित्याक मागनात मागा त्या दाळा बूद येता शेकी ताका बूद आयली म्हळ्यार अर्थ तो केदाळा बूद आयली ताच्या पयलींची 15व्या वळींत हांव
तो गेलो माझा मारली कालवता सांगता जियलो इष्टा सांगता बरें पियेलो बरें काय नाचले परे खाली जाले बोल सांगता असताना गुले असताना पुराय इष्ट सांगतात न्ही गुले खाली इष्ट ऐका 15व्या ओळींत देखून वसून त्या गावच्या एकल्या भाटकारागेर तो कामाक सगळे रावलो. खाली जाताना एका भाटकारा लागले तो कामाक लागता ताणे ताका आपल्या शेता भाटांत दुकरांक सोरोंक धाडलो. व्हडल्या ग्रेस्त मनशाचो पूत म्हण काले ऑफिसान बसयलो गी न्ही हांव जाणा 2001 इसवेन व्हडलो ताजो बाप व्हडलो बिझनेसमॅन 2 व्हडल्यो कंपन्यात पूत मात जैलांत आल्लो पुता मेळोंक म्हाका जैलांत वसाचें पडलें बुद्धुबय जैलांत बापाय कडेन व्हडल्यो 2 कंपन्यात व्हडलो कंपनी कोरडपा तितो मागीर सरकारा कोरड दिनी कांय जावना 25 वर्सां ताका जैल जालें पुताक हांव गेल्ल्या वेळार काल्यान सांगलें तुका हांगा जैलांत काडचो एकलोच आसा तुजो बापय न्ही म्हळें हांवें काली जेजू ताका किर्तन 23 हांवें झेरॉक्स करून व्हरून दिल्लें हें किर्तन तूं सदां कळनासतना म्हूण कितल्या बडी जाता तितल्या बडी म्हणून तूं 25 वर्सांनी तुका 25 वर्सां शिक्षा जाल्याने कितले बेगी भायर येताय पळय म्हणून 2 वर्सांनी ताका भायर देवान फावो केलें बापाय कडेन कोरड आसात कांय जायना देखून सगळे खाली जाल्ल्या उपरांत भाटकाराच्या घरा व्हडल्या ग्रेसमुशाचो पूत म्हणून ऑफिसान दवरुनाक खंय धाडटात दुकरांक सोरोंक धाडटात पळय आनी दुकरांनी खावच्यो सांगोपुणी खावन आपले पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें तरी पूण कोणी ताका कांय दिलें ना. कोणी बाप बिनोद पावाना भाव बिनीन तुमकां पयल्यान सांगता संवसारांत तुजी इश्ट तुज्या सांगता सदां काडना तो तुजे मेळटा म्हणसर मात्र जेव्हा संवसाराची इश्ट सांगत नाका म्हण कितले वेळ सांगलें नश्टांक पयस दवराम अधर्म्यांक पयस दवराम देवाची उतर सांगता हांव कित्याक हांगा भोब मार सांगता अधर्म्यांक सांगता बसोवन तुवें देवातान जोडिल्लें वगडायलाय नश्टांक सांगता बसून तुवें देवातान जोडिल्लें वगडायलाय धारून काळजाच्या सवय रावन तूं आज जेजूक लागीं सरच्या बदला जेजूच्या हातान पडच्या बदला आनी कितें धारून जावन संवसाराची इश्टघात करन जी येता ताच्या सांगता बसून तुवें जोडिल्लें वगडायलाय आतां कळना मागीर कळटा कितले जाण आतां रडटात म्हजे कडेन हांवें सांगलें बांयत पडा वसा आमी बोबमान सांगता कोणाक सत मानूंक नाका म्हजो इश्ट पात गेलो फादर परकलो पा मागीर परच्या शेनवारा येयलो मागीर ते शुक्रारा येयलो म्हाका फोन कर सांगता हांवें बरें काम म्हणून बरो सांबाळ आसा म्हाका सांगलें फादर 2 लाख पयलीं एडवान्स दिले फादर आतां पळयतना बोगस फादर तो अमेरिका कॅनडा खंय ना फादर तो सोर फादर म्हाका कितें सांगताय की म्हळ्यार म्हाका कितें सांगताय हांगाय आमी बोबमान सांगता तसल्यांच्या हातान पडा नाकात एजंटाच्या हातान पडा नाकात आनी असल्या लुटतेल्यांच्या हातान पडा नाकात म्हणून बोबमान सांगता आता परत 2 लाख दिले गेले फाटी मेळटात की ना म्हणून ते मेळनात तुमच्या मेळनात सोर तुका फाटयान दिता की तितलो बरो सोर आहा की सोरा संवसारांत सोर न्हू येल्लो पाटी येवन दर आमी सोर उरले पाटीन दिता गे कोणी नात तरी आमकां समजून मेळना अशें तूं समजता ताकाय तशें समजालें दुकरां सांगता दुकरांनी खंयचें खाताना शेकी ताका बोध आयली आनी म्हणटा म्हज्या बापाच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशे खावन जेवन आसात. उण्या आंगी दई उण्या आंगी खावतात जेवतात दादोशी 1 दीस मात गी 2 दीस मात गी 1 हप्तो गी देखून जेजू ते आमी दादोशी फाटल्या 23 वर्सां हांव दादोशी संवसारी रितीन न्ही बेनाकात हर एक घडी शांती हर एक घडी समाधान हर एक घडी संतोष हर एक घडी मायपास हर एक घडी दया माय काकळूस हर एक घडी पोर गोंयांत हांव एकली म्हणटा न्ही आतां प्राय जाली न्ही प्राय जाली तुज्या कुडीक तुज्या जिवाक न्ही म्हळें हांवें जिवाक प्राय ना तुजो जीव जिवाक प्राय ना प्राय जाल्यार तुज्या कुडीक तुजो जीव जल्माच्या पयलीं आसलो तोच तूं जल्मांत नासलो तोच तूं तुजे तरणाटपणारी तोच म्हातारपणारी तोच मेल्ल्या उपरांत तुजो जीव तोच म्हातारो जायना म्हातारी जावची तुजी वय न्ही तुमी सांगतात न्ही मागीर म्हाकाच फाटी मारता
तुम्ही किती म्हणतात नाही कशा आहात फादर काल कसं तसं आज आणि पालाय तसं म्हणतात नाही आता समजाले फादर हा वै गा म्हणताना जेजू सवे काल आज सदा सर्वात आम्ही काय म्हणे स्वामी मग जगवली काल येले उण्या झाले आज येईल नाही चढ झाला बाय तू दाख वै गी स्वामी मग जगवली कायच म्हाका काल येऊन ना आज येऊन ना फाल्यां येऊन जायना ते सांगते ना तुमका काही एक पोटी भरून घेतात खाली बोतलो खाली येतात आणि भरतात वती बसाच्या बसा सडतानंतर आचले भरून खाली जातात मग ते मेळतात हे सोट्टे जिबेचे 2 जिबेचे मालुंडू खोबराळे चाडियाळे ते बसा चडताना खाली हांगा गिटी भायर येतानंतर मेळटात आणि वगडायतात म्हाका सांगूंक लजिना बेयना भिरांतीना कित्याक म्हळ्यार जावचें सांगता हांव तुमकां वगडायला तुमी हांगा भितर मात कोणाक घट्ट धरला आणि ते भायर येताना कोणाक धरतात तुमच्या मावाक देखूनच आमी वगडायला बाबा सदां काळ जियोवचें सदां काळ मेळचें सदां काळ बालचें जिवचें एकवटांत आसून सदां काळ जोडचें आमी वगडायला कित्याक संवसारच्या इश्टागाती वरवीं वेचीक पुता तेंच जालें पूण एक पटी फाटीं आयिल्ल्या उपरांत बापाय सो मोग मेळ्ळ्या उपरांत बापायन आपणाक स्विकार केल्ल्या उपरांत बापायन आपूण वगडायले रे आनी म्हाका शिक्षा दिवना म्हाका ताची काकलू दाखोवन म्हाका ताजो पूत म्हणून स्विकार केलो म्हणटास ऐका 19वी वळ पयलें ऐका तो बापाय कडेन वचून म्हणटा हांव फावो न्ही तुजो पूत म्हणून की फावो न्ही म्हणटा ऐका तवळ पुतान म्हळें बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारले बापा तुजे विरोध आनी देवा विरोध हांवें पाप आदारले तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्ही तुजो पूत म्हणून लेखूंक हांव योग्य न्ही पूण बापय आपल्या साकरांक आपोवन सांगी लागलो वळ्या तितलेंच जाय तूं जें काल म्हणटात जिवीत बदललें देवाक जाय तितलेंच तुज्या पातकाचे लेख तो धरिना आमी खंयचें कितें म्हणटा न्ही ते करता देवादाय काकुळतीच्या बोगस बापा मोगाच्या बापय म्हणून आडवर नाका भुरग्यांक तुज्या ये जेजू हांव काकळोत मागता दितो लोय म्हूण पात येता सर म्हजें पात कांव कांटाळटा आयच्यान ती बेस्टन्स म्हणचे मात कोणी सांडिनात काकळोत मागता आयच्यान सांडटा म्हणटा बेश्टे गेटी भायर येताना तेंच पूण हांगा वेचीक पता तें जालें गी बाप आयसाची पाटी येताना परतून तो पाटींग गेलो गी फाटल्या जिविताक पातकी जिविताक आपल्या इश्टा सांगता दुकरां सांगता गेलो गी नव्या जिविताक तो बेतर एकलो देखून सो हे पटी जेजू तुवें स्विकार केल्या उपरांत तूं पोरनो न्ही तूं नवो देखून हांवें जायते पटी सांगलां कोरिंथकारां पयल्या दुसऱ्या पत्रांत हावस 5 आनी वळ 17 2 Corinthians chapter 5:17 जर तातूंत जेजू तें आसा तर तूं पोरनो न्ही तूं नवो म्हणटा देवाचें उतर अर्थ वो तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जी येता तर कोणी एकलो क्रिस्त थंय जी येता वय तर तो एक नवी रचना पोरणे तें गेलें आनी सगळें नवें जालां वळ्यानेंगी वेचीक पुताचें जिवीतच नवें जालें व्हडलो भाव तो मोसो चिंता चिंतू न्ही ताका बापूय म्हणटा बापायन जाप दिली सारकी वय मू धाकट्या पुता विशयान तें संवसारी रितीचें तें पूण सरकार तशें सरकार आसा गी सरकार कितें जाता अवस्वर 5 वळ 7 कितें म्हणटा एका पातक्याच्या परतवण्यातय सरकार ऐका अवस्वर 15 लुकास वंजल अवस्वर 15 वळ 7 हांव तुमकां सांगता पश्चातापाची गरज नातल्या नोवान्नोय नितीवंता प्रास पश्चाताप बघून जिणी बदलतेल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जाता सरकार मोसोर जायना या संवसारांत मार व्हडल्या भावा मोसोर जालो संवसारांत मात्र मोसोर जेजू तें पाटी आयलो म्हणटाना हेरांक मोसोर जायना जेजू तें आसल्यांक संतोष जाता देखून आमचें काम तें तुमी जेजू तें पाटी आयलो म्हणटाना आमकां संतोष म्हाका मोसोर न्ही म्हाका वर्त संतोष तीच म्हजी दादोस काय तीच म्हजी तृप्ती तेंच म्हजे मिसावाची कितें म्हणटात संपूर्ण कायची एक म्हाका कितें म्हणटात उल्हास संतोष
तुम्ही चिंतात दुसऱ्या रितीन आम्ही बक्षो संतोषवो हाका सोम्या ते फाटी हाण सोम्याच्या हातान घालो नेंगी ताका सोम्याच्या मोगान दवरलो नेंगी ताका खऱ्या निजा देवाची वळख दिली नेंगी आतां सोम्या सजवलो नेंगी देखून आम्ही क्रिस्ताचे जाल्यार कोण क्रिस्ताची जावन आसा तांचे सांगता आम्ही सांगता मोसोर पावंक अवकाश आगी राग करूंक अवकाश आगी ओड म्हणूंक अवकाश आगी हांकार दाखोवंक अवकाश आगी ना आम्ही कितें जाता एक कुटाम जाता कोणाचे कुटाम दैविक कुटाम कोणाची भुरगीं देवाची भुरगीं आमकां त्या दाळ कोण सोलोवन व्हरता रोमाकारां पयल्या पत्र 8 आणि 14 त्या दाळ तुकाय म्हाकाय आमकाय हर एकल्या कोण सोलोवन व्हरता जांकां देवाचो पवित्र आत्मो सोलोवन व्हरता ती जावन आसा देवाची भुरगीं म्हणटा देवाचें उतर ऐका जांकां देवाचो आत्मो सोलोवन व्हरता जांकां देवाचो आत्मो सोलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं लेकिन भाव भयणीनो 100 बकऱ्यांपैकी एक खंय गेल्यार चुकोन गेल्यास कसो सोदून हाडल्या वेळा मेळ्ळ्या वेळा संतोष पावतात एक नाणे मेळ्ळ्या वेळा कितलो संतोष पावतात तर एका पातक्याक आपल्या पातकाच्या बॉक्साने जोडून देवा ते परतून परतात आणि कितलो संतोष जाता म्हणलें देवाने सामको दाखोवन दिलो वरतो संतोष खंय सर्गींच्या राजान मात्र न्ही खंय संवसारांत कोण जेजूक वळखल्या तांचे मध्ये खरो संतोष उब जाता मात्र न्ही तो संतोष आमी जोडीचे देखून एक आत्मो तूं बाचाव करूंक पळय एका पातक्याक तूं जेजूसाचे हाडूंक पळय जेरीसरची हाडी नाकात हांव तुमकां उक्त्यान सांगता जेरीसरची न्ही एका पातक्याक जेजूची कालच ती आमची माय आमच्या आविलाची आजी मोडली माय ती आज आई लागीन हांव ना आविला वशान म्हणटा आविल दुसऱ्या तरणाट्या भुरग्यांक सांगता खंय एक पुटी एक पुटी येवन पळया एक पुटी 2 पुटी केल्या म्हाका थंय वसान अशें रावूंक जायना म्हणटा की वो भाव आविल तरणाटो भुरगो आज जायत्या तरणाट्या युवा जाणांक तो एक मार्गदर्शक हांवें काल सांगले कितले जण कालच्या मागण्या की जायते जण युवा जण चले आसले चली होनात चल्यांक जेजू मागीर आता फॅशना पयलें उडोन आनी हांवें सांगल्या प्रमाणे देखून आजकाल हांगा जाल्यार कितले जण तरणाटे भाव आमचे आज ताणेन येतात धांवून येतात आनी भक्तीपणान कालतेपणान ते आसात देखून निजाय की तुम्ही भागी भावा भयण्यानो तुमकां खंडितां देव आदारी आसतलो आशीर्वाद आसतलो तुमचे सगळे आमी संतोष पावता आमच्या वनी चड सर्गीच्या राजांत देवदूत संतोष पावतात कित्याक आमी कोणाक स्विकार केला जेजूक स्वीकार केला देखून जेजूच्या आमी एकवटांत आसूंक आनी रावूंक आनी हेरांक कितें एकवटांत हाडूंक देवाचो आदार आनी आशिर्वाद मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान एवढ्या वयना सवय तुमच्या दाना सवय आनी सर तुमच्या गरजां सवय सर पदवेदार देव बाबा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी आमच्या निकेपदच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव खाकुळतीच्या बापा आमची पातक्यांची तूं खाकळूत कर आनी सदांच तुज्या मोगांत एकवटेत जावन जिवंक तूं आमकां शिकय आनी त्या वरवीं ह्या नव्या जिवितांत हेरांनी भागीदार जावंक आमी हेरांत इतिस काकळू दाखोवचें बरें म्हूण तूं आमकां दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो ओ काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचे जैत वरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पयत परत तुका जोडून घेतली देखून देवदूतांनी समेज भोगतां सांगाती
तुझे महिमेचे कीर्तन एकाच तळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय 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 जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, सर्गी तुका जय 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 जय, सर्गी तुका जय. बापा कोरस तुम पवित्र, तुम सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता. जाऊन दिती आमकां आमच्या सम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत. आपल्या कुशीन कष्ट मरान सुसंगच्या आधी त्याने उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही समेस घेयात आणि खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची. तेचपर्यंत जवान जात असताना काळस घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस घेयात आणि अंतले पियेयात, हे म्हज्या रक्ताची कास नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाच्या बक्षाने मेळच्या तुमचे पसत आणि समेस मनशां पसत तें वारवतले, हे तुम्ही म्हज्या उडासा करात. भावार्थाचो गट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापाजीच्या मरणासन त्याच्या पुनर्जीवन पुन्हा समी भक्तीपणे उडास करता. व जिवीत सोंडो आणि सडवणची कास तुका आमी समर्पिता. तुझे मुखार येवंक तुझी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केला, देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सेवतेला आम्हा समेस तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस प्रके तुझे विस्तारलेले तुझे पोवी सवेसो म्हणजे देव परत जेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मी सोडवंदार वळखून ताणे आमच्या खातीर रगत वरण कुरसार म्हणून आमच्या पत्काच्या मोक्षाने जोड दिला म्हणून जेजूक स्वीकार केल्या सर्वां संगी आमच्या भावार्थान आमकां तीर रावंक, त्या दैवीक मोगांत आमी जियोंक आनी वाडोवंक तूं आमकां फावो कर. तशेंच पुन्हा जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलूत कर. तांकां तशें तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस तांक तुजें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस तांची तूं दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मेळ्ळे देवाची सांगाती भगवान धर्मदूता सवे सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेधार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडून राजेश क्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमचे सुटलेल्या मुक्षता तशेंच तूं आमची पातकां मुगोस आणि आमकां तूं तळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले तूं आमकां निवा. सरस्पळा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माजातांतले नश्ट्यांतले अधर्म्यांतले मात्र न्ही काळोखांत तावन आमकां संपूर्ण तरान तूं निवार. आणि सर्गींचे भाग आणि आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशा नत्रेतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकून सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. समी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म जांभळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसाच्या भावार्थाचेर. आनी तशेंच हांगा आसलेल्या आमच्या ह्या भावयेंचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे खुशा प्रमाणे तिका आनी आमकां सर्वांक तुझी शांती आनी समाधान दिवन सदांच एक कोटान जिवंक तूं फावो कर. तुजी येता रजवर येताय ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एका मेका शांती दिया. शांती तुमकां.
देवाचे शेळये सुंसराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये सुंसराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये सुंसराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुझी कुडन रगत आम्ही सेवक वेता ती आमच्या जट्ट्याने कॅस थाडीन जावं पूण आमच्या कुडीकांनी आत्म्याक भलायकीन वकात तेंचा पळ्या जेजू देवाची ती शेळी ताने तुझे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर हर एकल्या खातीर रगत वारून कुसार मारून आमकां जण एकल्याक आमच्या पातकाच्या बॉक्साने जोड दिला म्हणून सत मानून तो एकलोच तुझो सोमी सोडवणदार म्हणून एकलोच करो अमर अदृश्य शाश्वत सदांकाल तुझो म्हजो आमचो एकलोच राय म्हणून आम्ही स्वीकार करून या जेवणात भाग घेता तर खरेंच आम्ही सुभागी. क्रिस्ताची कुडन रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिवितांत सांभाळू. आमेन. जेजू तू ये काळजा मोजा घे म्हाका दोगे गोपाल तुझ्या राव मुझे खंय राव राया मुझ्या पाव म्हाका तू पाव दये तुझ्या. प्रार्थुया. बो मोगळा बाप्पा कितलो तूं थायाळ तशें आमी तुजीं भुरगीं तुज्या सरक्याचें सुरपाचें ताळ्यान भरून मोवाळ्यान जियोंक आनी कशें तुवें आमकां काकलू दाखयल्या तीच काकलू हेरांक दाखोवंक आनी त्या वरवीं तुजें सशें हेरांक येवची वाट जावंक तूं आमकां तयार कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्प तुमचें सव्वें आसूं तुमचे सव्वें आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असलेल्या हर एकल्याचेर आनी हांगासर कोणाचो उडास काल तुमी मागले तांचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. ओ सोन्यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार